मातशें फुडें वचा. स्वर्गावर मोराची पाकळ बसू. हे वाटेन पुढं करा मातशें. आता आमी रोखडीच मिटींग सुरू करता. सगळ्यांक आनी एक अनाउन्समेंट करता, कोणेच थिंगा वयचे न्हू, कित्याक इट इज ए प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून वयता. आनी मिटींग म्हळ्यार उलोवपाक पार आसची ना, तुमकां थिंगा दाखोवपाक व्हरतले. ताका 5 दिवसाचेर आमी मिटींग. मारे मारे डाव्या हातीन फक्त चांगला विकेट पडो वाटेर रावचे गेटीच्या. गेटीर लोक आता तुमच्या काय मागता गेटी मागण्याच्या जाते. जेजूचे आमकां सगळे कार्तिक आमकां तूं कुर्तेन आनी बरे भलायकेन भरताय. तशेंच जेजू आमची मनां उजवाडाय आनी आमचे जे आमी हिंगा एक करूंक आयला ताका तूं एकपटार तुजे बेसांवांनी आमकां भर. जी कोण बाबय इतल्या पयस तेजेरूय तूं बेसांव घाल जेजू. तशेंच आमी जी आमची ही टीम सगळे करूंक फुडें सरला, आमचे सगळे टिमीच्या हातान तुजे भरपूर बेसांवांनी भर. जी सगळ्या लोकांचे तूं बेसांव घाल म्हूण या आमी मागता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रायज आमकां येवं, तुज्या कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोरचे आसा स्त्रियांमध्ये तू सदय आणि सदैचा पूर जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. पयले सुवातेर ही मिटींग करपाक लागून आमकां सारको तुमकां सगळ्यांक शॉर्ट नोटिसान आमकां आपोवचें पडलें. कित्याक जे भाशेन हिंगासर काम सुरवात केला ते सारकें म्हणल्यार आतां लेटली स्टार्ट केला. एक हार्डली 2-4 दीस जातले. तरी पूण आदी फुडेंच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं, सवस्काय सांबाळटल्यात म्हणून आशेन रावता. आमचे मदें आमचो पयलो स्पिकर येतलो आमचे ओल्ड गोवा रेजिडेंटाचे आमचे से कॅथेड्रलाचे पॅरिशनर बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. मागता ताचे ताय.
Good evening, everyone. I will start first with the site. आमकां 2 दीस पयलीं आमकां खबर मेवली की हिंगा कंस्ट्रक्शन चलता म्हूण. कंस्ट्रक्शन चलता म्हणजे we just saw the notice board over there. And there it is mentioned as parking. So we said, okay, fine, parking. आता exposition तो कवर झाले, आता parking आनी हुंयचे. So then we just entered inside, go to see, we have seen a JCB आणि truck. आणि the first day आम्ही पळयला तेन्ना रस्तो it was only 3 meters. 3 meters आणि we went the full round. आखी स्वात भोवली आम्ही. झाडां जायतीच कातरलेली आणि कातरलेली इतली ती मुंडांसान तुका दिसती पासून पडना आसलेले मुंड हुंय द रूट हुंय आहा ते हुंयसान फोडलेले त्या पासून इतल्यान दिसते सो प्रिसायज इन दियर वर्क. मागीर आमी फुडें गेले तेन्ना आमकां कॅनन बॉल्स दिसती पडले. सो देन वी केम टू नो दॅट इट इज रियली आर्कियोलॉजिकल सायट. जायते वस्तू मेवले आमकां. फुडें गेले हिंगा 2 गेटी आसा. ही एक गेट आसा आनी फाटल्यान एक गेट आसा. पूण त्या गेटींतल्यान कांय वचोना जालें आनी एक रस्तो फाटल्यानसान काडला फ्रॉम चोरया रस्तो काडला. बाकिया टू दॅट वन ग्रेनाइट शॉप वॉज दे अर्लियर. तितून सान भितर काडला आनी फ्रॉम दॅट एरिया द ट्रक्स पण सगळे तिने भायर सोदता. सेकंडली थिंगा एक धाकटुलें कॉपेल आहलेलें. A nice beautiful ark was there. I have not seen, but my colleagues have seen. And Brother John Marshall, he has studied about this place. So he was the one who had brought some of our colleagues over here. So that is how amka call what things were there here. Poile initially आमी ल्हान आसतना हिंगा आमी तोले बोले लोक एकतालो. सो आमी हिंगा येता तेन्ना आमी केन्नाच ते सायडीन पावंक ना. सो तुमकांय खबर नासली ते सायडीन कितें आसा ते. त्या सायडीन आमी इतलेच पूण थिंगा इट वॉज लायक a lot of trees were there, but now if you go to see, we will take a site visit of y'all. Ata you go to see there, hardly anything is there. And there are plenty of trees, but they are numbered in the sense, suppose if one is there, another one is somewhere else. So what is this? I don't know. Then most of them are saying, okay, since this is parking, the parking and kotta. So my only question to the Sarkar is, parking kotta zala इतले एक्सकेवेशन कित्याक? इतली झाडां कित्याक कातरपाची? पार्किंगाक झाडां कातरलेली जाय ना. मागीर आमी सगळे आमचे लोकल बॉडीज इन्फॉर्म केलेल्यो आसा. द पंचायत ऑल्सो. वी हॅव इन्वायटेड द सरपंच, वी हॅव इन्वायटेड द MLA. I don't know whether they will be present or no, because we asked the village panchayat, they say we are not aware. Secondly, we asked the police station, we are not aware. We asked the forest department, we are not aware. ना आम्ही उश म्हणची न्हू. थंय आयज ही पिसफूल मिटींग, व्हेरी पिसफूल. आमी एक बोर्ड हाडूंक ना म्हूण एक प्ले कार्ड हाडूंक ना, कांयच हाडूंक ना. आनी आमी होली प्लेसाचेर आहा म्हणटा दीस इज ए पीसफूल मिटींग. ओके, एक प्ले कार्ड कोणाकूय आमी गुन्यांवकारी करचो ना. हेज्या फुडें जरी तर आमी लोक सांगता ते आयकना जाल्यार तेन्ना मागीर डिसायड करया. True. We are not come here to condemn anyone, right? आणि आमकां ते ओल्ड गोवाक ऑलरेडी नांव पडलेलें आहा. बंगलो बांदला तेन्ना तुमी न्हिदलेलीं काय म्हूण. सो तेका लागून आमी ओल्ड गोवाकारां आतां उठलेलीं आहा. हिंगा आनी कांय येवंक दिवचें ना. एज पर प्रसाद स्कीम हिंगा ते म्हणटा some mini mall is going to come, and in that mini mall there is one this that the tourism department will be handling all the churches and all through that mini mall. They will be given coupons or tickets, whatever. माझी एकूच क्वेश्चन तेंकां, तुमी टिकेटी दिता जाल्यार आमचे इगोर्ज जे आसा ते आमकां काजरां आसा, आमची फ्युनरल्स आसा. सपोज आतां म्हाका टिकेट, हांव टुरिस्ट, म्हाका टिकेट दिली आनी हांव जर तूं गेले भितर, I will naturally say I want to go inside. Why will I wait for your funerals or your marriages? I'm not interested. I've paid for it. So where do we stand then?
Our parish priest also is with us. All the priests, everyone is with us. So don't feel that na padring पडलेले ना. No. आसा जायते पाद्री आमच्या बरोबर आसा कित्याक आमी फकत हिंगा आमी सेव करूंक येयल्या जे बंगलो बांदलेलो आहा इतली वर्सां मोडोंक ना हिंगा आनीक दुसरो बंगलो येवंक दिवची ना. We have given nearly around 35,000 petitions. I think so most of you all must have already signed it. We have given 35,000 petitions to the CM that we don't want this project over here. But he has paid a deaf ear to it. And secondly is exposition zale lok susegat. Okay, fine. Everybody is happy. Exposition bore zale. But after effects, employ by solle. So I request everyone regarding the legal matters, there will be other speakers to speak about it. Thank you so much. देव बरें करूं बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. आनीक एक पावट उलोवप करता मातशे गेटीर कोण उबे आसा जाल्यार तांकां मातशी ही सायड दिवची बाकीच्या लोकांक भितर सरपाक. तेच परी आमचे शीट्स ज्यो आमी नांवां आनी एड्रेसां दिवपाक सायन करपाक दिलेल्यो आहा त्यो कोणें तर अजून मारूंक ना त्यो मातच्यो. आमकां आतां दुसरो आमचो स्पिकर आमच्या मदें आसतलो एनवायरमेंटलिस्ट लावर. तेंच्यांनी डॉक्टरेटूय केल्ली आसा. ताची वळख करून चड दिवपाची ना. फादर बॉलमॅक्स पेरेरा मागता फादर बॉलमॅक्स जाताय. ओके फादर बॉलमॅक्स पार्किंगान पावलेलो आसा. दुसरो आमचो स्पिकर ताच्या मुखार येतलो पळय तो वाचतलो पळय तो हिस्टोरियन लावर. बरो पयस तावन येयला तो सावथ गोवा तावन येयला. मिस्टर योगेश मागता मिस्टर योगेश जाताय. थँक्यू सर. सगळ्यान पयलीं आज हांगा जमिल्ल्या गोंयकारांक परबी कित्याक तर खुबशे अशी हांगा चेहरे दिश्टी पडटात की जेन्ना कितें गोंयान कितें प्रॉब्लम जाता ते उबे रावतात. ओल्ड गोवा म्हाज्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना हांवें इतिहास शिकलां थ्रू प्रज्वल कर्दंडे सर आनी खुबशे अशे इतिहासकार आसात. हो राज्य बहामनी धर विजयनगर धर आदिलशाही साम्राज्य धर आनी तशेंच पोर्तुगीज साम्राज्य हे सगळ्यांनी हांगा राज्य केल्लें आसा. आनी very important part about old Goa that we need to understand is this is a city itself, a fortified city which is fortified with a 12 to 13 kilometer fort wall. The first mention that comes across by the international travelers in old Goa, हे राज्य जे आशिल्लें हो ही जी सिटी आशिल्ली संवसारांतली 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड. हांगासरले कितलेशेच लोक आसतले जे इंटरनॅशनल सिटीजान गेल्या खंय खंय भोंवपाक गेल्या तेणी पयले आसतले. पूण हे अशें एक राज्य आसा जे इंटरनॅशनल ट्रॅव्हलर हांगा येताले हे राज्य पळोवपाक. कित्याक हे राज्य द इन्फ्रास्ट्रक्चरल ब्युटी द रू द मार्केट प्लेस द पीपल द हॉस्पिटॅलिटी everything that was there in old Goa was a masterpiece in the 16th century. That is why we call it the 8th best city of the world in the 16th century. हे तुम्ही केन्ना आयकल्ले? 8th best city. आम्ही संवसार भोंवतात पण आमकांच खबर ना आमचे कडेन कितें आसता. ओके. Now as we go about in the historical records, which I will not like to go deep, time short आसा. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमी पळोवपाक बिफोर आनी आफ्टर. बिफोर द 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड आनी आज कितें आसा ओल्ड गोवा? कितें आसा? राज्य जे धंदे आसा ते कोणाल्या हातीन आसा? भायल्या लोकांचे मरे. जे गायड आसात हांगा जे गायड आसात
आय डोंट नो रेजिस्टर गायड आसतले पूण अनरेजिस्टर गायड टुरिस्ट गायड म्हणटा ते कित्याय ते सांगपाक भोंवता लोकांक हे तुमकां खबर आसा हांगसर केन्ना लक्ष दिलां फोटोवपाक भोंवतात आमचोच इतिहास हे भायले लोक येवन आमकां हांगा फोटोवपाक भोंवतात हे दुर्दैव वी हॅव टू बॅन देम इन दीस प्लेस अँड थर्ड व्हेरी इम्पॉर्टंटली हांव एल्वीस बाब जेन्ना येताले वी वर जस्ट स्पीकिंग अबाउट yesterday told me there were cannon balls found here, right? Now very important, you need to understand this is a fortified city and this city has to be protected. It has to be declared a protected monument. आणि हे जे पळय जेन्ना पळय एक्सकवेशन करतात आणि कन्स्ट्रक्शन करतात जेन्ना कॅनॉन बॉल अशें सांबाळटा नाल्यार कसली इतिहासीक गोष्ट जी सांबाळटा जी सापडटा त्या टायमाचेर द गव्हर्नमेंट हॅज टू कॉन्फिस्केट इट and they have to start the excavation of this area, the archaeological excavation of this area, and this development has to stop. त्यामुळे प्रसाद असो ना महाप्रसाद असो, it has to stop, and there has to be an excavation is this, and whatever is found has to be kept in the museum for public to to have a look at it. What was our history? Whatever it may be, history is diverse. तरी तुका धर्म लागना, जात लागना, काय लागना. We have to protect our history at whatever cost possible. And I think this is a very good initiative by the Old Goa Action Committee, Save Old Goa Action Committee, and we have to support them wholeheartedly. आता जे जमा झाल्या, म्हाका दिसता एक वादळ, गोंयच्यान एक वादळ आयला हांगसर, आणि हे वादळ वाडपाक जाय, आणि हेचे फुडें जे कितें गोंयांत जे वाचोवपाक जाय ते आमी वाचोवपाक जाय. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा. खऱ्यांनीच हो आमचो गोंयचो इतिहास आमकां भोव थोड्यांक खबर आसली आनी चडश्या जाणांक खबर नासली. आनीक एक पावट देव बरें करूं सर योगेश नागवेकर. आमचे मदले दुसरो स्पीकर येतलो म्हणटा पळय तो फॉर्मर IAS ऑफिसर. तांच्यांनी ह्या ओल्ड गोवा शाराच्या वयर जायतो स्टडी केल्लो आसा, भोव करून 2011 and 12 आनी मास्टर प्लॅन करपाक लागून पासून ताचो खूब हात आसलो. कालच्या दिसाक पासून आमी ह्या जाग्यार एकठांय जालेले भोव थोडे, तातूंत पासून कुशेन तो आमच्या मदें येयलोलो आनी मागता ताचे ताय मिस्टर एल्वीस गोमस ताय आपली दोन उतरां सांगपाक. सॉरी एक मातशें एक मिनीट सगळ्यांनी मातशा म्हज्या लेफ्टाक वचून पळया कित्याक गेटीच्या भायर लोक उरला. सो कोणा कडेन ते अप टू दॅट रूम न्हू मातशें फाटीं वचोंक जाता जाल्यार आमचो मातशें आदार करा. हे वाटेन कित्याक सारके रस्त्यार लोक आसा आनी आमकां सावंडाचें व्हडलो सावंड घालपाकूय बी आमकां परमिशन ना. मातशें फाटल्यान आहा पळय बसीच्या ते वटेन मातशें हे वटेन मूव जावा. स्पीकर फुडें व्हर. मातसो म्हाजे दावे वाटेन आसा तो मातशें मुखार या, मातशें 10 स्टेप फाटी या, मातशें 10 स्टेप फाटी या. गेटे सायडीन लोक आहा तो पुलीस व्हॅन आहा ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. पुलीस व्हॅन आहा थिंगासोर ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. मागता सर एल्विसात आहे आपली दोन उतरां सांगच्याक. देव बरें करूं सेबी बाब. हांव चडसो असो असले सभेन उलयना. काल एक घडणूक घडली. केन्ना केन्ना आमकांच विचार करचो पडटा की देव खंय आसता, खंय आसा. पवित्र भुमी आनी चड करून हांगा ओल्ड गोवा. काल जे घडले तेन्ना खऱ्यानच सांगता हांव आप खुशेन येवंक ना हांगा. हांव आनी म्हजो एक फ्रेंड आबेडतीन आमी आसले पणजे आनी आज जो इव्हेंट आसा तो काल समजून आमी येवपाक भायर सरले. पूण थंय पाट्यार पावताच आमकां कळ्ळें अरे फाल्यां मरे फाल्यां जाल्यार आनी आज वचून आमी कितें करतले. एक पत्रकार फ्रेंड आसा प्रसाद म्हणून, इन्सिडेंटली ह्या स्किमीचें नांव प्रसाद. ताका हांवें फोन केलो
अरे तूं सांगतालो न्हू 22 तारखेर कितें आसा, 22 तारखेर म्हणपाक लागलो प्रेस आसा. आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयल्ले म्हणटकीच आमी म्हणलें पळया तरी कितें डिस्ट्रक्शन जालां तें. आनी बिलीव मी, आमी दोगूय जेन्ना पावले हांगा, हे कांय आमचे सेव ओल्ड गोवाचे 4-5 लोक आसले हांगा, आनी 2 बुलडोजर, ट्रक, लेबर ज्या भाशेन हांगा धुमशण घालताले, म्हाका जाल्यार काय समजोकच ना कितें करपाचें. त्या वेळार कितें करपाचें तकलीच चलना जाली खूब वेळ. मागीर हांवें म्हजो मोबायल काडलो, आमी स्टार्ट केलें फिल्मींग करपाक. आनी कॉन्ट्रॅक्टर इन्सिडेंटली म्हाका वळखतालो आसूं, म्हाका खबर ना, पूण तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो. हांवें ताका विचारलें तूं करता कितें हांगा, परमिशन आसा? वय. झाडां मारपाक परमिशन आसा? वय. कितलीं झाडां मारपाक परमिशन आसा? 25. मातसो फुडें गेलो, ताणें विचारल्यार ताका सांगता 35. थंय म्हाका कळ्ळें हेंचे कडेन कांय ना, कांयच ना. कांय नासतना सरकारी यंत्रणा तांकां अशे कॉन्ट्रॅक्टर घालून कोणाची जमीन कशी फोडप, जाय तें करप आनी गोंयचें निसंटन करून उडोवप, हे ह्या मार्गार आमी चलत आयिल्ले आसा. काल जेन्ना 5च लोक पळयले, आनी सॉरी टू से, जरी प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून सांगलें तरी सुद्दां मिडियाय पावंक ना म्हणपाक लागले, कित्याक आनी खुबशे इव्हेंट आसा काल. पूण आज 24 वरां भितर एट शॉर्ट नोटीस इतले लोक हांगा जमा जाले ते पळोवन एक होप आयलो की गोंयकार आजून जितो आसा म्हणून. भयणानो भावानो, निराशपण येता. काल तुम्ही जर हांगा आसले, कितें जावंक शकतलें आसलें आय डोंट नो. काल खरेंच असो राग येतालो की कितें करपाचें. पूण स्लोली गोंयची मातीच जाता अशें दिसपाक लागलां. कुडके करून गोंय अशेंच विकपाक काडलां हें आमचे मुखार दिसता. काल सकाळीच कांय आमचे पत्रकार भाव आसले, गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार, म्हणजे आमचे पयशे. आता गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण? आमचे पयशे. म्हाका हांगा येवपाक आतां इतले पेट्रोल लागले, 28% हांव ते पेट्रोलाचेर हांव टॅक्स भरता, तुमी भरता. सकाळी उठल्या पासून एक ब्रश यूज करता, सांजे जय पर्यंत हांव प्रत्येक गोष्टीचेर टॅक्स भरता. हे तुमच्या लक्षांत आसपाक जाय. हे टॅक्साचे पयशे, आमचेच पयशे, आमकां प्रसाद म्हणून दिवप आनी ह्या प्रसाद हो आमी प्रसाद घेवप. तुमकां दिसता हो आमकां प्रसाद जाय, असलो प्रसाद जाय? प्रसाद म्हणल्यार कितें? प्रसाद म्हणल्यार सगळ्या धर्माक खबर आसा. क्रिस्ती धर्माक क्रिस्त प्रसाद म्हणटात. हिंदू धर्माचे उतर तें प्रसाद. देवाक भेटयल्ली आमी परत घेतलेली, ताका एक दैवीक एक कितें तरी मिनींग आसा. पण हांगा दिला तो प्रसाद कसलो? हो कसलो प्रसाद? हो कोणाक जाय? कोणाक नाका. तर हांव आतां कांय कायद्याचेर येता, कित्याक लांब जायना जावपाक. फक्त एवेकनिंग म्हणजे अवेरनेस वाडपाक, मातशें अवेरनेस वाडपाक जाय. पयले सुवातेर हांव एक स्टेटमेंट मारता, तो कांय जाणांक आवडचो ना, पण तुमी मातशें समजून घेयात, कित्याक खरें आहा तें म्हाका उलोवचें पडटा. आमी हांगा उबे जे आसा तो धर्म सांबाळपाक उबे ना. धर्म आसलो, धर्म आसा आनी धर्म आसतलो, हें तुमच्या मनान आसपाक जाय. आमी हांगा जे आसा, ही सुवात जी आसा हांगा हेरिटेज कॉम्प्लेक्स म्हणटा. हांगा युनेस्को जी संस्था आसा, इंटरनॅशनल संस्था युनायटेड नेशनाची, ताणें हाका मान्यताय दिल्या की इट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. वर्ल्ड हेरिटेज सायट युनेस्कोच्या वेबसायटीर तुम्ही मारीत जाल्यार तुमकां हें मेळटलें. ओल्ड गोवा इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो आमी जे आसा ते गोंयकार म्हणून आसा हांगा. ह्या हेरिटेज झोनाचें रक्षण करपाक हेका एक म्हत्व आसा. हेरिटेज म्हणल्यार कितें तें तुमी मागीर समजून घेवचें घरा वचून.
हे म्हत्व सांबाळपाक न्हय फक्त क्रिस्तांव, आता म्हजो इश्ट योगेश बाब उलयलो अशें करून सगळे धर्माचे लोक गोंयकार म्हणून हांगा रक्षण करपाक उबे आसा, हें तुमच्या मनान पयलें आसपाक जाय. एक्सपोजिशनाच्या टायमार 40 दिसाच्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार हांव 2-3 फावटी उलयला आसतलो. कांय जाणांनी म्हाका पयलो आसतलो, कांय जाणांनी म्हाका क्रिटिसायजूय केलो, कितें उलयता रे तूं, एक्सपोजिशन जालें मरे बरें. हांवें म्हणलें बरें जावंक ना. फक्त म्हणलें एक्सपोजिशन जाले उपरांत 2 म्हयन्यांनी एक्सपोजिशनाचो व्हॅल्यू तुमकां कळटलो. कित्याक म्हजो बेजीक डिमांड 2008 पासून मास्टर प्लॅन ह्या सुवातेर जावचो हांव मागता म्हणून न्हय, युनेस्कोचो डिमांड आसलो हांगा मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून. आनी ह्या युनेस्कोच्या डिमांडाचेर, युनेस्को म्हणल्यार खंय, ते खंयचे तरी विदेशान बसता. युनेस्कोचो जो भाग हांगा इंडिये भितर बसता ताका म्हणटा ASI, पळय हांगा बसता ते. ह्या ASIची जबाबदारी, आनी हांव ASI ताका लागून मास्टर प्लॅना बद्दल कांय म्हणना, कित्याक ASIनी खूब अशी पावलां मारली हांगा मास्टर प्लॅन जावचो. फक्त एक संस्थेक हें जाल्लें नाका, तो म्हणल्यार गोंय सरकार. न्हय आतांचोच, हाज्या पयलीं येवन गेल्या त्याही सरकारांक हें नाका जाल्लें म्हणून हे आज मास्टर प्लॅन ह्या गोंयांत जावंक ना, ह्या ओल्ड गोंयांत जावंक ना. आनी म्हणून हे सगळे बंगले आनी हे सगळे हायवे आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट हांगा येवपाक पावले. कित्याक हो मास्टर प्लॅन आज पर्यंत खंयच्याच सरकाराक जाल्लो नाका. हाज्या पयलीं सरकारां येवन गेली, हांव नांव घेना, तांकांय बी नाका आसलो. एक चीफ मिनिस्टर हांगा आयलो आनी स्टेटमेंट केलो, वी वील प्रिपेअर अ मास्टर प्लॅन. त्या स्टेटमेंटा वयल्यान हांवें तें कटींग घेतलें. तेन्ना सोशल मिडिया बी कांय ना, आतां सोशल मिडिया आसा सगळे कडेन, एका सेकंडान पावता सगळे वर्ल्डान. हांवें ताचें कटींग काडलें आनी तेन्ना डिपार्टमेंटा मार्फत मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून मिटींग कॉल केली. सगळें बरें जालें. 40 लोक आयले. 40 लोक म्हणल्यार पब्लीक न्हय, जे संबंधीत लोक आसा, स्टेक होल्डर्स, सगळे मेन स्टेक होल्डर्स, ASI धरून, कन्झर्वेशनिस्ट धरून, TCP डिपार्टमेंट धरून, PWD डिपार्टमेंट, सगळे सरकाराची यंत्रणा आयली. मिटींग बरी जाली. करुया मास्टर प्लॅन करुया. एक नामनेचो आर्किटेक्ट गोंयचो, नांव घेना, तो सुद्दां फुडें आयलो. स्टार्ट तरी करुया. जेन्ना ह्या मिटिंगेच्यो मिनिट्स गेल्यो सरकाराक, त्यो मिनिट्स परत्यो म्हजे कडेन केन्ना येवंकूच ना, परत्यो येवंक ना. हे हांव कित्याक सांगता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक मास्टर प्लॅन जाल्लो नाका. जर मास्टर प्लॅन जाल्लो जाल्यार आज ह्या गरमेच्या दिसाक आयताराक तुमकां हांगा येवपाक पडचेंच नासलें. कोणाक पडचें नासलें, हो प्रश्न उपस्थित जावपाचोच नासलो. जालें, तें पाड पडलें. कांय वर्सां उपरांत आनीक एक मूव केलो. बाजिलिकेचे कांय जाण, हांगा कोर्ली रावपी कांय जाण, हांगा आसा थोडे जाण, ते येवन म्हाका परते मेळ्ळे. परते चालू केलें. कित्याक एक इतिहास मेळ्ळो. योगेश बाबान सांगला ते भाशेन फूल इतिहास एका आर्किटेक्टान प्रोजेक्टर हाडून आमच्या ऑफिसान म्हाका दाखयलो. हांवें म्हणलें बरें आसा, हांव परत ट्राय करता. सेकंड ट्राय केली. तुमी कितें दाखयलां हाचेर तेंच म्हणलें तुमी डॉक्युमेंट फॉर्मान म्हजे कडेन दिया. सगळें केलें. कितें चार्जीस आसा त्यो दिल्यो. डॉक्युमेंट फॉर्मान हांवें म्हज्या ताब्यान घेतले. सरकाराक परत मूव करपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां खऱ्यानच सांगता, खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. आतां येता प्रसाद स्किमीचेर. ही प्रसाद स्कीम म्हणून सेंट्रल टुरिजम मिनिस्ट्रीन खंय कितें तरी पयशे दिल्या. कोणाचे पयशे? आमचेच पयशे दिल्या प्रसाद स्कीम म्हणून. काल जेन्ना हांव भितर सरलो हांगा, तेन्ना आमी पयलीं खबर ना, कित्याक तें डिस्ट्रक्शन ते फुडें चलतालें. आमी बेश्टो तो बोर्ड वाचपाक लागलो. थंय परमिशन गिवन बाय TCP डिपार्टमेंट, नोटोरियस TCP डिपार्टमेंट. थंय परमिशन गिवन बाय ASI, परमिशन गिवन बाय फॉरेस्ट. आनी मिसिंग लिंक खंयचे जाणा तुमी? देर इज अ मिसिंग लिंक इन दीस. लोकल पंचायतीचें नांवच ना थंय. आतां म्हाका हांगा पंच मेळ्ळो, हे पळय आसा, लोकल पंचायतीन परमिशन दिवंक ना. आतां हांव कितें म्हणटा,
लोकल परमिशन पंचायतीन जेन्ना दिवंक ना, व्हॉट स्टॉप्स द पंचायत फ्रॉम स्टॉपिंग दिस डिस्ट्रक्शन? हांव कित्याक सांगता पळय, तेंचे कडेन पावर आसा म्हणून सांगता. हांव बेश्टो वाऱ्यार उलयना. आय नो दीस सब्जेक्ट. दे हॅव द फूल पावर्स. सो आमी परमिशन दिवंक ना म्हणून आमचें थंय नांव ना म्हणून तुमी चुप्पी तोंडार बोट दवरून जे आसा. आय एम सॉरी. आमचे पंच मेंबर हांगा आसा. नो डिसरिस्पेक्ट टू एनीबडी, पूण एज अ बॉडी, एज अ पंचायत बॉडी, नॉट इंडिविज्युअल्स, इट इज युअर ड्युटी टू स्टॉप दिस वर्क इमिजिएटली. अरे तुम्ही ऑथॉरिटी, तुमकां पावर आसा, तुमकां कायद्यान जे एक्शन घेता तुमकां कोण काय म्हणचो ना. हे सेव्ह ओल्ड गोवा कमिटी आनी कोण अशे बरे मागपी तुमचे सारके येतले आनी तेंचेर मागीर केसीस बूक जातल्यो. कित्याक लागून? बिकॉज ऑफ युअर एक्ट ऑफ ओमिशन अँड बिकॉज ऑफ युअर इनएक्शन. ते कमिशन आसाच, कमिशन सगळे कडेन आसाच. देर इज नो डाऊट अबाउट इट. सो फुडें वयता. आतां आय एम द क्रुशियल पॉयंट आतां तुमकां सांगता पळय. दिस इज अ प्रोहिबिटेड झोन फॉर एनी कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट. हो आतां जो डिस्टन्स आसा फ्रॉम द हेरिटेज सायट्स तो प्रोहिबिटेड झोन. दर्या तांकां दिसता दिस इज नॉट अ प्रोहिबिटेड झोन, दिस इज अ रेग्युलेटेड झोन. आतां प्रोहिबिटेड म्हणल्यार कितें? कांयच करपाक जायना. ओके, कांयच करपाक जायना. रेग्युलेटेड झोनान कितें तरी करपाक जाता सबजेक्ट टू सर्टन कंडिशन्स. म्हणून ताणें ती आतां ती परमिशन दिल्या, तेजे नंबर घातल्या, पण एक्च्युअल परमिशन कोणाच्याच हातान ना अजून. तेजेर कितें बरयलां तें कोणाच्याच हातान ना. आमी फाल्यां लागतले कामाक, कित्याक आतां पडलोच काल देवान म्हाका हांगा पावयलो म्हणून. आय विल गो इन सर्च ऑफ दीस डॉक्युमेंट्स. हांगा एक्च्युअल परमिशन आमच्या हातान ना. आय एम जस्ट टॉकिंग ऑन द बेसिस ऑफ द नंबर्स गिवन. आता कायदो कितें म्हणटा? वेदर इट इज प्रोहिबिटेड झोन कांयच करपाक मेळना. रेग्युलेटेड झोनान सुद्धा द मोमेंट यू फायंड अ आर्किओलॉजिकल फायंडींग, द मोमेंट यू सी सम आर्किओलॉजिकल फायंडींग, जशें कॅनन बॉल्स ताणें सांगला आनी हांवें पळयलें काल, द एक्सकवेशन हॅज टू स्टॉप फोर्थवीथ. हांवें सांगपाची गरज आसा? हांव कोण? हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें, ताणें हळू पळ काडलो. खरें सांगता तुमकां हांव, म्हाका दिसलें खूब लोक येतले म्हणून काल, पूण तो गेलो. तो भियेलो आसतलो पूण तो गेलो. पण ताणें आनी ह्या सगळ्या संस्थांनी हें पळय हांगा डिस्ट्रक्शन केलां, दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. हाव आय टोल्ड माय फ्रेंड काल जो आसलो बरोबर, आनी खरें सांगता हांव, व्हडवी कांय सांगना, इट इज जस्ट अ डिवायन टच. आमी पावले, चुकून पावले, एंड द वर्क स्टॉप ना जाल्यार आज पर्यंत तुमकां हें कांय दिसचेंच नासलें. हें सगळें वचपाचें. कित्याक फायनली जेन्ना हांवें ते हे पळयले पळय कॅनन बॉल्स, आय जस्ट कितें करपाचें, आय कॉल्ड द PI. आय एम रियली थँकफूल टू दॅट PI, व्हेरी कोऑपरेटीव. आय डीड नॉट मीट हिम. फोनाचेर ताणें कोऑपरेशन दिलें, रोखडेच ताणें हांगा मनीस धाडले. आनी आय टोल्ड देम, हांव आनी तुमकां कांय सांगना, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग जे आसा ताजो पंचनामा करा आनी गिव इट टू द ASI फॉर पोजेशन. कित्याक हाणें म्हाका सांगलें कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी कॅनन बॉल चोरून व्हेले म्हणून. योगेशा कडेन हांव आतां उलयतालो, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग, दीज आर प्रायसलेस आयटम्स इन द इंटरनॅशनल मार्केट. तुमकां दिसतलो तो व्हडलो गोळा हें म्हणून, बॉल कसो म्हणून, बट दीस हॅज अ एज, दीस हॅज अ हिस्ट्री. अशेंच जर विचारलें तो म्हणटा एक 50,000 पडटा, एक असो बेश्टो. आनी इंटरनॅशनल मार्केटान तुमकां खबर आसा, जशे ड्रग्स हांगा 10 रुपयान मेळ्ळे जाल्यार इंटरनॅशनल मार्केटान 100 रुपयांक आसता. सो पुलिसांनी कॉपरेट केलें आनी पुलीस आयले, तांकां मेळ्ळे, ताणें कितें तरी आपली कारवाई केली. त्या बद्दल कांय दुबावच ना. हाचेर एक गोमन येता की पुलिसां भितर सुद्दां गोंयकार आसा म्हणून, गोंयकारपण आसा म्हणून. तांकांय जाय गोंय सांबाळलेलें. सो फायनली इतलेंच सांगूंक सोदता की हांगा ह्या झोना भितर डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. आनी काल जें घडलां, इन्व्हेंटरी काडप ना, येदे मोठे चिरे खंयचे. आतां ताणेंच सांगलां, पुर्तुगेज आत्तांचे, कालचे आनी परचे
ताचे पयलीं कितल्यो राजवटी येवन गेल्यो गोंयांत. हो इतिहास सगळो आसा बरयल्लो. ते केन्नाचे फोर्टिफायड सिटी म्हणल्यार हाका आख्ख्या सरभोंवती हांगा वर्ल्ड सिटी आसली. हाका 7 गेटी आसल्यो. हय मरे 7 गेटी आसल्यो. इंटरनॅशनल गोड्यांचो ट्रेड जातालो हांगा. असलो इतिहास आशिल्ल्या जाग्याचेर तुमी हांगा कितें मॉल काय फॉल काय कितें बांदता. कितें बांदता तुमी. कितें कितें करपाक आयल्या. कितें करपाक सुटल्या तुमी हांगा. कितें कायदो तुमकां लागना. सो होच प्रश्न हांवें काल विचारलो. आनीक कायदो सगळ्यांक लागता देशाचो. आर्किओलॉजिकल फायंडींग हांगा मेळ्ळेली आसात. वॉट दे हॅव डन इज दे हॅव कमिटेड अ क्रायम. दे हॅव कमिटेड अ क्रायम फॉर वीच दे हॅव टू बी पनिश्ड. इतलें सांगून तुमकां सगळें म्हजी 2 उतरां आयकली. म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी कंप्लेन घालतलेच. तुम्ही जर रेडी आसा जाल्यार तुम्ही आता जे सिग्नेचरी मारल्यात त्योय ताका जोडून आमी ते कंप्लेन भितर घालया. हांव तुमची परवानगी घेता. ना तुमची परवानगी घेता. ना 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 इट इज नॉट. आय एम नॉट रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. वी आर ऑल कलेक्टिवली रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. म्हणून हांवें सुरवातेकूच सांगला डोंट टेक ओल्ड गोवा हेरिटेज झोन एज अ रिलीजियस झोन. ओल्ड गोवा देशाचो कायदो सांगता. खंयच्या धर्मान येना. देशाचो कायदो सांगता दिस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आणि कायदो सांगता ते भाशेन प्रोटेक्शन आमकां मेळपाकच जाय. आनी ताका लागून तुमी उबे रावपाक जाय. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. एल बी स्कूल्स प्रसाद स्किमी वयर वो मास्टर प्लॅना वयर कांय गोश्टी आमच्या उजवाडाक हाडलेल्या कारणाक आनीक एक पावट उलो कोत्ता. गेट मातशी ही एमटी करच्याक म्हणल्यार लोकांक अजून लोक गेटी भायर आहा. दावे वाटेन मातशें मुखार गेले जाता. पेपर आमी सर्क्युलेट केल्ले आसा तुमकां सायनी मारपाक लागून. मातश्यो कोणें मारूंक ना जाल्यार अजून मातश्यो. लिमिटेड स्पीकर आमी आपयलेले आहा. क्वेश्चन आवर आसतलो तेन्ना सगळ्यांनी क्वेश्चन आनी आन्सर करपाक सगळ्यांक चान्स दितलेत. लिमिटेड स्पीकर आमी आपयलेले. आमचे तर लोकल MLA सरपंच पंच मेंबर्स जे आसा जाल्यार मातशे लागीं येवचे. आनीक एक पावट मुलो कोत्ता मातशें हे 2 स्टेपां फाटीं वचच्याक कित्याक मिडिया भावांक कास्तीक जाता आपलो शूटिंग घेवपाक लागून. आमचो दुसरो स्पीकर आतां येतलो तुमचो सगळ्यांचो मोगीचो. तुमचो सगळो एनवायरमेंटल लावश फादर बॉलमॅक्स. मागता फादर बॉलमॅक्स जाता आपली 2 उतरां सांगता. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो कितले पावटी जागे करपाचे आमकां. परतून जागे करपाक सरकार आमकां कित्याक चिंतता की आमी न्हिदलेले आहा पूण. गुन्यांव सरकाराचो गुन्यांव आमचो. कित्याक आमी आजून पासून दाखोवंक ना की आमी होरे साहेबा जागे जाल्यात म्हूण. दे डोंट बिलीव दॅट आमी जाल्या म्हूण. आमकां दिसता आमी जाल्या म्हूण आनी आमकां दिसता तांकां दिसलें आसतलें म्हूण. आतांच आमचो एल्वीस बाब जें कितें तो उलयला तें सगळें सारकें उलयलां. आय सपोर्ट वॉट एवर एल्वीस हॅज स्पोकन रायट नाव. आनी आमच्या मनाचेर एक उजवाड घातला तेजेर आमी इल्युमिनेट जातले. हिंगा आहा ते न्हू. हिंगा आहा ते तुमी इल्युमिनेटेड देखून तुमी येयल्या हिंगा. जे कोण आमचे मदले अजून येवंक ना अजून पासून न्हिदना त्यांच्या बोर्डाचेर धरून आयचो सरकार आहा तो आपणाची गाडी चलयत आहा अशें म्हाका दिसता. कित्याक खंयसरूय प्रोटेस्ट आसूं हेच लोक आसतले. हेच न्हू ते तुमीच न्हू ते आहा थिंगा नाका थिंगा पावता ते तुमी न्हू. तुमचेर न्हू त्यो केसी जाल्या त्यो जातल्यो जावपाकूच जाय. कित्याक तुमी बॉल मारता आनी बॉल मारता ती सारकी मारता जागे करपाक जे कोण न्हिदलेले आसा तांकां. आनी म्हाका जरी तर कोणें न्हिदलेलो आसतना उठयलो जाल्यार म्हाका मातशें राग येता. तेच भाशेन तांकांय जाता. आमचेच भाशेन ते आमचो सरकार आमचे भाशेन जाल्यार आमकां जरी तर ते असले जाल्ले नाका जाल्यार पयलीं आमी तसले जावचे न्हू. आमी न्हिदन आहा ते उठया. हिंगा आहा ते उठल्या जाल्यार आमचे दुसरे लोक आहा तेमी उठपाक जाय. आमचे गोंयकार आहा तेमी सगळ्यांनी उठपाक जाय. आनी ह्या पासत हांव चड सुबेज उलयना. काय बरी आमकां सगळी म्हायती एल्वीस बाबान दिल्या. हांव फकत इतलेंच म्हणटलो आयज डिव्हलपमेंट म्हणटा तो गरजेचो. आमी ते स्टेजीचेर आहा. डिव्हलपमेंट इरा. डिव्हलपमेंट नाका आमकां जाय. आमकां डिव्हलपमेंट जाय. पण डिव्हलपमेंटाच्या नांवान जी फोटिंगपणां चल्लेलीं आहा
जे नागोवप चल्लेली आहा, जी लूट चल्लेली आहा ती बंद जावपाक जाय. आनी ही लूट खंय चल्लेली आहा? भोव करून आयज आमचे मदें धर्माचो भेद जो घातलेलो आहा, आनी हांव म्हणटा भियेनासतना म्हणटा आमच्या आयच्या सरकारान, आमचो आयचो सरकार हो धर्मभेद करता. हेचो कोणाक जरी तर प्रूफ जाय मुकडे उलोवपाक येयात पर्सनल, आनी सरकाराक पासून जाय आपय म्हाका आनी उलय गाठ आहा जाल्यार तुका नाका जाल्ल्यो बेश्टी केसीस घालून न्हू. जाल्यार आमी भाव भयणीनो केअरफूल रावपाक जाय. वी हॅव टू बी अलर्ट. ही केस्तांवां आमचे मदें घालून जे कितें लूट चल्लेलो आहा तो मुखार वचना जावपाक. दुसरे वाटेन जे लॉलीपॉप दाखयल्ले आहा आमकां डिव्हलपमेंट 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 म्हूण, डिव्हलपमेंट गरजेचो पूण जाय तितलोच. डिव्हलपमेंट आमकां इतलो गरज ना, जिची आमकां गरज ना तो डिव्हलपमेंट न्हू, ती लूट. कित्याक तितून भितर आतांच आवाज येतालो कमिशन कमिशन म्हणटा तें उतर येता. ओके न्ही, कमिशनाची खबर आमकां सगल्यांक आहा, तेजेरूय उलोवपाक सोदना. पूण एक उतर जें एल्वीस बाबान म्हणलां तें उतर हांव म्हणटा अकाउंटेबिलिटी. हे जे कोण करतात आनी जांकां उजार केल्ले आसात तांकां घडये आमी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा वो आनी कोण एजन्सीज म्हणटा, वॉट एवर वी कॉल देम, आनी जे कोण लूटमार आहा ते तांकां उजार करता, हेंची अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय. आनी जे कोण मेन आहा ते आमकां खबर आहा, मेन आहा ते केन्ना दिसती पडना म्हणटच तेंची अकाउंटेबिलिटी मागपाक घडये आमकां जावचें ना, नॉट पॉसिबल मे बी. पूण जे कोण आमकां दिसती पडटात तांकां अकाउंटेबलायज करपाकूच जाय. आयज पासून आमी सोडलेली आहा तांकां. आयज पासून आमी परजा एक येयले बोवाळ मारले, आयज येयले सिग्नेचर कॅम्पेन केली, गेले घरा अँड वेट फॉर द नेक्स्ट प्रोटेस्ट. नेक्स्ट प्रोटेस्ट केन्ना आहा रे? कम ऑन, वी आर नॉट प्रोटेस्टर्स, वी आर नॉट प्रोटेस्टर्स. आमी प्रोटेस्ट करपाक हिंगा येयले ना, आमकां कामां जायतीं बरीं आहा. तुमी हिंगा येयले ते कांय काम नासलेलें म्हण हिंगा येवं ना, पूण परतून परतून आमकां हाडटा. वी आर केप्ट बिजी बिकॉज दे वॉन्ट टू कीप रॉबिंग. सो ह्या पासत प्रोटेस्ट म्हणटा ते आमचे न्हू, आमी प्रोटेस्टर्स न्हू, बट वी आर कन्सर्न सिटीजन्स, वी आर कन्सर्न गोवन्स, जेंकां आमकां दिसती पडटा जे भाशेन हे आख्खे षडयंत्र करून आमकां फटयल्ले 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 केल्यात आनी चोरीत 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 रावल्यात. सो आस्क फॉर अकाउंटेबिलिटी. आयज जरी तर आमी सिग्नेचर मारता जाल्यार लेट इट बी अकाउंटेबिलिटी. एवरीवन हू सायन्स, आयज तुमी जितलेय जाण सायन मारता ह्या मेमोरेंडमाचेर, यू आर अकाउंटेबल. युअर सायन इज अकाउंटेबल. यू वील बी चार्ज्ड फॉर युअर सायन. उगडास धरा, बेस्ते मान नाका सायन मारपाक जाय म्हण. वी आर नॉट एंटी गव्हर्मेंट. I want to make this statement very loud and clear. We are not anti-government. or government आमचो, आमी विचून काढला. आणि जशी परजा तशे राजा म्हणटात. म्हणटच इफ राजा जरी तर आमचे चोर जाल्यार आमी चोर. आमी चोर ना जाल्यार चोर आहाय तांकां उडोवपाक जाय सकयल. दे डोंट बिलोंग ओवर देर. दे हॅव टू रिजायन. ह्या दिसांनी रिजायन रिजायन म्हणून बोड मारता. सांगपाक जाय आमी तांकां रिजायन. Because you are not representing us. तू चोर, आमी चोर न्हू. And if you are representing us, then you cannot be a चोर. कित्याक आमी चोर न्हू. तुवें म्हणला ते भाशेन हरे मरे चोर न्हू मरे आमी. सो आमी चोर न्हू जाल्यार हें करया आनी चोड उलयना. आतां आयची जमात जे भाशेन म्हाका सांगला, स्पेशली टू मेक इट नोन, आमी जाणा जावपाक, नको आसतना बेश्टी बोवाळ मारपाक न्हू. सो जाणा जावपाक म्हणल्यार ह्याच जाग्यार आमी आहा आयज, जंय आमी जाणा जावपाक जाय. लोक खरें जाय तो जालो. लूट जायत जाल्यार आमकां कांय चोवपाक मेळपाचें ना सारकें. टू अंडरस्टँड वॉट इट इज. ह्या पासत सांगला ते भाशेन हे उजवे वाटेचे गेटींतल्यान तावन भायर सरोन सेंट फ्रांसीस आसिसी इगोर्ज आहा त्या वाटेनच्यान मुखार सरोन मागीर एक लेफ्ट टर्न मारपाक जाय आनी गुणावन मागीर वयर येवपाक जाय. सो दॅट सगल्यांक आमकां बरे भाशेन हें पळोवपाक मेळपाक. आनी एक फावटी म्हणटा वी आर अकाउंटेबल फॉर द सिग्नेचर. तुमी जर तर सिग्नेचर मारतात जाल्यार जाणा जायात वाय यू आर सायनींग. This signature campaign is not कितल्यो जाता ते चोया आनी सरकार मागीर मेजतलो 1 2 3 4 चड जाले जाल्यार तो भितलो आनी चड जालें ना जाल्यार भिवपाना ना. ओके, आमी हजारांनी पासून मारल्यार हो आयचो सरकार आहा तो शेमलेस. लॉज ना तांकां. सो डोंट थिंक दॅट युअर सिग्नेचर, द नंबर ऑफ सिग्नेचर विल नॉट मेक एनी डिफरन्स, बट द कन्विक्शन ऑफ युअर सिग्नेचर विल मेक अ डिफरन्स. सो इन ऑर्डर टू बी कन्विन्स्ड मारया पासूय, जाणा जावया हिंगा कितें आहा तें, आनी त्या उपरांत सायन मारून लेट अस आस्क फॉर दॅट अकाउंटेबिलिटी फ्रॉम आवर गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट इज रिस्पॉन्सिबल टू अस. आमी ताका थिंगा धाडलेलो आहा विचून काडून. दे आर अकाउंटेबल टू अस. आमी तांचे आन्सर मागपाक जाय.
तर हेच म्हणून सोपयता आणि एक पावटी गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, ओके जागे जाल्ले गोंयकारांनो, विवा गोवा, जय हिंद. देव बरें करूं फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. खरेंच अकाउंटेबिलिटी गोंयकारांक आपल्या भुजांचेर घेवची गरज. दुसरो स्पीकर आमच्या मदें येतलो आमचो गांवचो पंच मेंबर मिस्टर एम्बर आमोणकर. मागता मिस्टर आमोणकर येताय आपली 2 उतरां सांगता. मातशे येवचे वेलकम फर्स्ट. आमी पंचाक, सरपंचाक आनी MLA लोकल स्पेशली इन्वायट केल्या हिंगा येवपाक आनी तेमची से सांगपाक. म्हणटच एक पंच आमचो पावला. जरी तर सरपंच हिंगा प्रेजेंट आहा जाल्यार मातशें येवचें फुडें येवचें मातशें. आनीक MLA कित्याक तेंच्यांनी आजून पासून परमिशन दिवं ना आनी ते आमचे सायडीक येवपाची चड गरज आसा. आनी कोणेच वायट उतरां उलोवचें न्हू. दीस इज अ पिसफूल मिटींग. आनी एकदां सांगता ही आमी मिटींग घेवचे नासले, फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताले हिंगा कितें जालां तें. कोण जायत्या लोकांक खबर नासली हें एक्सकवेशन बाजिलिकेच्या मुखल्यान जाता म्हणून. म्हणटच आमी इमिजिएटली हेंचें जालें म्हणटच वचपाचें. आनीक स्पीकर उरोंक ना. हांव समजता आमचो पंच मेंबर कितें तरी पॉझिटिव्ह सांगतलो म्हणून. Hi, good evening everyone. It is a pleasure but a very sad moment that something we have to come again and again on the streets. It is repeatedly happening this way. I'll just highlight what had happened to this project. This project had come in Gram Sabha, okay, around 6 months back. So we had presented this project to the all the people in the Gram Sabha. So what they told us that they will do amendments to whatever we want changes and they will send it to us. But till date we have not received any copy from them. What is the plan, what is the action and how it's going to happen. Last few days back they started this work without any intimation from the Panchayat, and Panchayat has no role in giving any permissions and we will not give also. This is my assurance towards from Old Goa Panchayat. In the next 2-3 days, what we will immediately do is that we'll send a stop notice from Old Goa Panchayat. It is our responsibility and we will do it. That way. See, it is the people choice which the projects have to come in, and that's how we wanted to develop in that sense. Now what we are realizing that this is one project which the government wants to come and impose on us without people wanting it. Then there's a garbage plant which is coming. Again, people don't want it in Old Goa. But then it has to understand that there are a lot of people's sentiments in the projects whichever are coming. So we request the government to think over all these matters, speak with the people, and then do whatever projects they want to feel like going ahead. This is my only thing to the government. Hope they understand and keep their ears open for people to speak out. And again, people shouldn't come on the streets. This is my only thing. It is Goicho Sahib which everybody preaches for, and this is our only request to the government that this shouldn't happen. Thank you. थँक्यू मिस्टर आमोणकर. आमच्या मध्ये आमचो एरिया पंच मेंबर आहा मिसेस सरिका. मागता तिचे ताय आपली 2 उतरां सांगपाक. माझे नाव सारिका. हांव लोकल पंच मेंबर. अंबरान सांगला तशें न्हू आमी ते एका हें करता. आमी त्या पंचायतीनसून न्हू आतां ताका परमिशन बी तशें कांय घेवंक ना तेंच्यांनी. आमी दिवचीय बीत ना. अंबरान सांगला पळय तशेंच. कित्याक हांगासर गोंयचो सायब आहा, सगळ्यांक तेजेर आस्था आसा देवाचेर. तिणें सांगला की आदी पळय ताचो कलीग आमोणकर ताणें कितें पळय सांगलां, वी आर कमिटेड टू दॅट आनी दे वील इश्यू अ स्टॉप वर्क ऑर्डर इमिजिएटली. इतलें सांगलां.
हय आनी जाय जाल्यार आय एम रेडी टू गायड कित्याक आय एम ऑलरेडी सांगलां द मोमेंट कायदो देशाचो सांगता मोमेंट यू हॅव आर्किओलॉजिकल फायंडींग आतां हांगा जाला ते भशेन एवरी एक्टिविटी हॅज टू कम टू अ स्टँड स्टील सो ते सोडून दी बट फ्रॉम युअर सायड अंडर द पंचायत राज एक्ट तुमी ते इमिजिएटली बंद करा. स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून ह्या स्टॉप ऑर्डर आमकां कमिटमेंट जे भशेन दिलेलो आसा स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून खरेंच आमच्या पंच मेंबराक सगळ्यांच्या नांवान अनेक एक पावट टावट्यो मारच्यो. त्या सगळ्या पंचायतीक ताणें नोटीस धाडचो आमकां वी विल अटेंड द ग्राम सभा. पॉयंट आय थिंक दे हॅव नोटेड ग्राम सभा आसा तेन्ना सगळ्यांक कळोवचें म्हणटा ते देव बरें करूं. आतां वोट्स ऑफ थँक्स आसतले आयच्या दिसाचे सगळ्यांक तुमकां सांगलां कोणाची मिटींग ऑर्गनायज करूंक ना कोणाच आमी स्पिकराक खंय बी आपोवंक ना फकत सेव ओल्ड गोवान फकत एक हें धाडलें इन्वायट केल्या ही गोंयच्या सायबाच्या फॉलोवरांची मिटींग गोंयकारांची मिटींग म्हणटा आमी सेव ओल्ड गोवा फक्त इन्वायट केलां अशें अशें जाता म्हणून इतलेंच म्हणटा आमची सायट हय आमची ना ना सायट न्हू आमी चोवपाक लोकांक आपयल्ले आमी लोकांक सांगलेले आयज थंय कोणाक ही सायट खबर आसली खंय तें ना म्हणटा आमचें मेन रिजन आसलेलो थंय कोणाक जर तो उलोवपाक मेळटा सगळ्यांक आयज खबर आसा हांव पासून उलोवपी पूण उलयना कित्याक खबर आहा की सगळ्यांक सोशल मिडियाचेर सगळो न्यूज मेळटा पूण सायट चोवपाक मेळना म्हणटच ताका लागून आमचे चडशे पयसुल्ल्यान लोक येयल्या बसी हाडल्यो आहा तांकां परतून घरा पावपाक जाय कोणाक जरी तो जाय जाल्यार तेणी प्रेस दिवचें आनी प्रेसाचेर फॉलो करून आपली भावना आपली ह्या लोकांकून चड लोकांक गोंयांक पावतली देव बरें करूं. वोट्स ऑफ थँक्स प्लीज. अनेक एक फावट सगळे आमच्या स्पिकराक वोट देव बरें करूं म्हणटा निमाण्या सुवातेर वोट ऑफ थँक्स दिवपाक आपयता आमच्या विन्संट डिसिल्वाक मागता विन्संट डिसिल्वाक. हांव विन्संट डिसिल्वा ओल्ड गोवा रेजिडेंस. तुमकां सगळें सांगलें त्या प्रमाणे आमी हे लोकांक आपयला फकत तुमकां अवेरनेस करपाक हिंगा कितें जाता तितलें तें सांगला ते भाशेन ही आर्किओलॉजिकल सायट. We just want to ask a question to this punch. आमी शॉर्ट केला की लोक जायता पयसू लायले. मेन थिंग आहा तुमकां अवेरनेस करपाक ही आर्किओलॉजिकल सायट आनी विदीन द प्रोटेक्टेड एरिया आनी आमी सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन आख्या गोंयभर 35,000 सिग्नेचर घेयलेले मास्टर प्लॅना लागून. हे सगळे ते इंतू बरोवन दिलो आहा चीफ मिनिस्टराक पावलो आहा ते आमकोच तुमकां सगळें अवेरनेस करूं कितें आमचें ऑब्जेक्शन ऑलरेडी आहा तरी पासून हें काम चालू जालां. फकत हांव आतां थँक्स करूं सोदिता सगळे लोकांक सगळ्या उलोवप्यांक आनी आमचे पुलीस बाबांक देखून आनी तुमकां चड करून पिसफुली केला म्हूण आनी हे सगळे प्रेस की जे सगळे व्हायरल करतले सगळे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचेर घातले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमचेर गोंय साहेबाचें बेडसांव आसूं. आमी सगळे कोताय पिसफुली कोताय आनी तुमी ते बरे भाशेन केला म्हूण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव एकूच मागता तुमी सगळे हे एरिया रावंड मारपाचे आनी चोयन घेवपाचें की तूं काम चालू जालें तें मातशें अवेरनेस तुम सगळ्यांक मागता रावंड मार्यान चोय आमचे कोण कोण आसतले तुम मुखार खंय दाखोवपाक ते इलिगल रस्तो ते सगळे. थंय मातशें प्लीज एक मिनीट 2 लायनी करून आसा कित्याक ती एरिया मातशा वयर सकयल आसा
आनी येयल्या ते फाटी म्हाका लास्टाक आमी गोंयच्या साहेबाच्या वरेसा म्हणून आमी सायड चोवपाक वयतले आनी कोणाकूय जरी ते उलोवपाक जाय जाल्यार ताणें प्रेस आहा आमच्या प्रेसांतल्यान उलोवचें. थँक्यू. राज्य सामशात बोगास लास्ताल्या बेरसावगार सायबा शारा गोंयच्या सामाडू सोदकार गोपालूच्या बेरसावगार सायबा शारा गोंयच्या सामाडू सोदकार गोपाल तुझ्या बेफोरवा करू या संसाराची देवाची चाकरी सोबत आम्ही माता मोजोतली कोण काय म्हूण मिळाली सोबत आम्ही माता मोजोतली कोण काय म्हूण मिळाली ते म्हाका लेट जाता. They were understanding the lungs up. Throw their lungs down. Now can we start? बसेकंतर बस मध्ये
अबे मुखार कॅनन बॉल बीन सगळे आसा हय आनी तो चोरयां रस्तो केल्लो तो आतां मटेरियल व्हरपाक लँड कन्वर्जन करीत आसा, लँड फिलिंग करीत आसा, तितूंतलो हो एक पार्ट. आतां हो जो प्लॉट जर आमी पळयत जाल्यार कितलो सामको लागीं आसा आनी हो सामको हेरिटेजान पडटा. आर्किओलॉजिकल येदी व्हडली सायट आसा. आतां पयर तुमी पळयता फोंड्या आर्किओलॉजिकल एक सायट आसली, त्याच्या सायडीक झोपडपट्टी आसली ती पयर एका ओनराक कोर्टान वचोन डेमोलिशन हाडचें पडलें, 20 वर्सां झगडचें पडलें. आनी हांगा जर मॉल येयलो जाल्यार ते मॉलाच्या अगेन्स्ट मागीर कोण वयतलो. आतां तुमी पळयता हेच्याय पयलीं अशी कितली कन्स्ट्रक्शन हांगा उबी आसा जी कोर्टान लोक फायट करतात, झगडटात, पूण हो सरकार कसलोच तेजेर लक्ष दिना आनी पंचायतूय कसली लक्ष दिना. हांगा जर आमी आयज पळयत जाल्यार आख्खो आमचो वयलो हेरिटेज प्लॅटो पासून जो कदंबा प्लॅटो आसा तो पासून टोटल काबार जाल्लो आसा. त्याचेर पासून कसलेंच आयज सरकाराचें कंट्रोल ना. आयज जर हें अशेंच चल्लें जाल्यार गोंय आमच्या गोंयकारांक उरचें ना, आमचे हेरिटेज प्लेसीस हेरिटेज उरपाचें ना. आयज जर हांगा लोक येता जाल्यार मॉलान येवपाक येना, आयज हांगा शॉपिंग करपाक येना. लोक हांगा देवाक येता, देवाक पांयां पडपाक येता, हांगा विजीट करपाक येता, प्रेयर करपाक येता, आपलो आशिर्वाद घेवपाक येता. आनी आमी तर सदांच हेच्या पयलीं जेन्नाच्यान 2017च्यान जेन्ना चालू केला ते हिल कटींग जावं, लँड फिलिंग जावं आनी भायल्यांक जमनी विकपाचें जावं, ह्या सगळ्याच्या अगेन्स्ट आरजी सदांच आसा आसतली. आमचो आमदारूय आसा आमच्या वांगडा. गेल्या फावटी तेणी हांगा ओल्ड गोवा जे सेव गोवा ओल्ड गोवाचे हें आसले ते आमच्या एसेंब्लीन तेणी मेन्शन केल्लें. आनी आमी मागतात हे कडेन की आतां जर ह्या 3 दिसाची एसेंब्ली आसा, जर ताका टायम मेळ्ळो जाल्यार हो प्रश्न आसा तो तेणी एसेंब्लीन मांडचो. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी ब्रीफ करचें. सो विरेश बाबा, आतां फाल्यांच्यान एसेंब्ली जातली आनी ही सायट जी आहा सारकी विदीन 100 मिटर्स ऑफ सेंट फ्रांसीस ऑफ असिसी चर्च आहा जी युनेस्को मॉन्युमेंट आहा. तो तुमी हे एका हो प्रश्न घालतले एका पळय आयज आमी हांगा मुद्दम येयला जो उलो सेव गोवा हेरिटेज एक्शन कमिटी आसा हेंच्यांनी जेन्ना उलो घातलो आनी तेंच्यांनी जेन्ना काल पयर व्हिडिओ आवट जालो की अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून आमी पासून शॉक जाले. कित्याक इतले लागीं जी आमची जी युनेस्को सायट आसा तेजी इतले लागीं असलो प्रोजेक्ट येता हो खूब हानिकारक आसा. आनी कित्याक आयज खंय ना खंय लोकांक कॉन्फिडन्स प्रत्येक कडेन आमी पळयता की लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट हाडीत आसा आनी हो BJP सरकार तरी तांकां मातूय पडलेलें ना. आतां फाल्यां आमची एसेंब्ली सेशन सुरवात जावपाची आसा. म्हाजो प्रयत्न आसतलो की एसेंब्ली सेशनान खंय ना खंय हो जो प्रश्न आसा हो मांडचो. कारण एकूच आसा कित्याक आमकां आमची हेरिटेज सांबाळून दवरपाक जाय, जावं ती ओल्ड गोवा जावं ती आनी खंय खंय आमचे हेरिटेज स्पॉट्स आसा हे सांबाळून दवरपाक जाय. आनी आमी हांगा जेन्ना पळयले झाडांक ऑलरेडी मार्क केल्ले आसा, झाडांचेर नंबरींग केल्लो आसा. तुमी पळयता आसतलो शेवाळे घालून हांगा ऑलरेडी क्लिनींग केल्ली आसा. स्टोन्स आसा ते स्टोन्स अपलिफ्टींग करून डिस्टर्ब केल्लो आसा. सो हेरिटेज आमी म्हणटा की ते प्रिजर्व करपाक जाय. मात आतां आयकोंक येयला त्या भशेन हांगा कितें तरी मॉल हाडपाक सोदता म्हणून कितें प्रसाद स्किमीच्या अंडर PPP मॉडला अंडर. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान PPP करून गोंय हें विकपाक सोदता. गव्हर्मेंट ज्यो जागे आसा ते विकपाक सोदता काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आयज हो BJP सरकारान हेका जाप दिवपाची खूब गरज आसा. सगळे मोने कशे तोंड बंद करून उगी रावपाक शकना. कोणूय आसूं, हांगातलो आमदार आसूं, रुलींग गव्हर्मेंटाचे जितले आमदार आसा तेंच्यांनी खंय ना खंय फुडाकार घेवपाक, तेंच्यांनी उलोवपाक जाय. कित्याक तुमी सगळ्यात विकपाक लागले. आयज इतली हेरिटेज सायट आसा, कोणूच हेजेर हेज्या पयलीं केन्नाच हात घालूंक ना. आतां
प्रत्येक जागे तुम्ही प्रत्येक कडेन तुम्ही हात घालता आनी प्रत्येक जी इनलिगलिटी आसा हांकां सपोर्ट करता. ही पळोवंक गेल्यार इनलिगलिटी आसा आनी हेका खंय ना खंय प्रत्येक गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय. कित्याक आयज हांगा फाल्यां दुसरे कडेन येतले, तिसरे कडेन येतले आनी आमचो आवाज जो विधानसभेन मांडपाक जाय, असेंब्लीन मांडपाक जाय, हो आवाज सदांच आसतलो. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान एवरी टायम आमचे गोंयचे नीज आनी आयडेंटिटी जी आसा ती राखपाक लागून आमचो आवाज काडलेलो आसा आनी हेजे फुडें हो आवाज जोरान आसतलो. आतां असेंब्ली आसा, तिनूय दीस आमी जातीतलो प्रेशर सरकाराचेर घालता. कित्याक सरकार जो आसा हो लिपचेलांनी खेळटा, लिपोवन खेळटा. तो कांयच सांगिना, लोकांक कांयच दाखोवन दिना की कितें आसा, जावं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेता की बाबा कसलो प्रोजेक्ट हाडटा, कितें हाडटा तो. हांगा तुमी पळयता आसतलो सगळे कडेन अशे प्रोजेक्ट येत आसा. आतां हालींच तुमी पळयता आसतलो जो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमूय तेंच्यांनी PPP मॉडेलान दिल्लो आसा. बाकीचे कितलेशे PPP, पेडण्या ग्रावंड तोय PPP मॉडेलान. प्रत्येक कडेन तुमी PPP करपाक लागले नाल्यार सरकारा कडेन उरतलें कितें आनी गोंयकारां कडेन उरतलें कितें. भायले येता आनी ते प्रोजेक्ट जे आसा तेजेर हात घालता, ते टेंडरींग करता, ते प्रोजेक्ट घेता आनी गोंयकारांक कांयच उरना. सो हेजेर निश्चितपणे आमी आवाज जो आसा आमचो उठयतलो. तर आतां तुवें म्हणलें पळय तुवें व्हिडिओ पळयलो आनी तूं आयलो. तर जेन्ना तूं एक आमदार जावन हांगासर पावलो, ऑपोजिशन मेंबरूय म्हण हांगासर पावलो, दुसरे हेजे ऑपोजिशन हेजे कित्याक पावना, कित्याक तांकां हुस्को ना कशें दिसता तुका? पळय कशें आसा, सगळ्यांक गोंयचो आनी गोंयकारांचो हुस्को आसपाक जाय, आमचे मातयेचो आनी मायभूंयचो हुस्को आसपाक जाय. आतां प्रत्येक जाण कित्याक पावना, आतां तुमी पळयता आसतले विधानसभेन पासून मांडटा आसतना जावं ते TCP एक्टान एक्ट 39A अमेंडमेंट, 72 अमेंडमेंट असली कितलीशी अमेंडमेंटां गोंयाक हानिकारक आसा. हेजेर प्रत्येक गोंयचो आमदार आसा, रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, हेंच्यांनी उलोवपाक जाय. मात ते उलयना. आतां ती कारणां जी आसा ती तेंचे कडेन उलोवची पडटली. लोकांनी तांकां बुद्ध शिकोवची पडटली. कोणूय आसूं तो, लोकांनी तांकां दाखोवचें पडटलें. कित्याक अशें समज एकटे जावन आमी समज फायट केली जाल्यार ती फायट स्ट्रॉंग जाता. आतां कितें जाता, थोडेच जाण उबे रावता, थोडे जाण उबे रावना. सो हें जावपाक जायना. सगळ्यांनी एकटे रावपाक जाय फॉर द कॉज. असलो जी आमची जे जागा आसा, आयडेंटिटी आसा, ही राखपाक जाय. 3 दिसाच्या असेंब्लीन विशय खंय तरी सुटावे जातले. पळय कशें आसा, आमकां 0 आवर मेन्शन, कॉलिंग एटेन्शन आसा, डिमांड्स आसा. सो खंय तरी आमी घालतले, खंय तरी हो इश्यू मांडटले. कित्याक हो इश्यू खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी हांवें प्रत्यक्षान हांगा येवन पळयल्लें आसा की एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा. आतां तुमी पळयता आसतलो हांगाच न्हू आमी कदंबा प्लेटो, आतां कदंबा प्लेटो प्लाटली एरिया आमकां बसून लागता, थंय बसून ती राजबीद आसा, राजबिदूय लागता. सो खुबशी जे हेरिटेज हें आसा हेजे पयलूय हांवें इश्यू काडलेले आनी हेज्या फुडेंय आमी इश्यू काडटले. कित्याक हें हेरिटेज जी एंटायर जो एरिया आसा ही खूब हेरिटेज आनी हेका प्रिजर्व करपाची खूब गरज आसा. आयज खंय ना खंय प्रिजर्व करपाचें सांडून आयज डिस्ट्रॉय करपाचो हो प्रयत्न म्हाका तरी दिसता. थँक्यू. सारकें सांगला की दे वर नॉट कन्सिडर्ड. म्हणल्यार तांकां सारको बुलडोज केला, तुजो हेणेय बुलडोज केला, सरकारानूय केला, BJP सरकारान केला, TCPनूय केला. सो वायट दिसता की हांकां पंचायतीक बॉडी कन्सिडर करना. पंचायत बॉडी म्हळ्यार कितें, स्कुलींग आसता पळय पयलें बेजीक ते पंचायत, ग्रॅज्युएशन करतात पळय ते मागीर कितें जाता TCP मिनिस्टर, आनी मागीर वयली बॉडी आहा पळय ती म्हणटा ती सारकी सुप्रीम आसता पळय ती म्हणटा ती PhD. पूण हिंगा स्कुलिंगूच जावना. सो हें म्हाका आतां कळून येयला की दे बायपास केल्ले आसा आमचे ओल्ड गोवा पंचायती बॉडी. सो हेजेर हांव निशेध मारता. अंबर आमोणकर जो हिंदू भाव जावन आसा ताका हांव सलाम म्हणटा. कित्याक तो डेप्युटी सरपंच जावन तेणें हांवें सांगला की गिव मी 2 days टायम, आय विल सी दॅट आय विल गेट स्टे ऑर्डर ऑन दीस मून. तशीच दुसरी आमची भयण कोण ते सारिका म्हणिल्लें तेय बाबडे आमची हिंदू भयण, ती एक पंच मेंबर आसा, तिणेंय सांगलां की आमी हें करपाक दिवपाना, आमी निशेध मारतली, आमी स्टे हाडटली. सो हें दाखोवन दिता BJP सरकाराक कम्युनिटी आनी कम्युनियल डिविजन तुमी करतात, गोंयकार कोण नात. गोंयकार करतात, आमी केन्ना डिफरन्शिएट केला? आमकां सगळे गोंयकारांक हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान एक. पूण आयज कळोन येयला की सरकार इज आउट टू डू दीस कम्युनियल थिंग. आनी सिन्स आय एम नॉट टॉकिंग ऑन द stage of the old Goa Save Committee, but I am talking with my गोंयकार here. पळय ह्या सायटीचेर हांव सांगू सोदतां, सगल्यांक खबर आहा जेन्ना ते वेलिंगकरान डेरिगेटरी स्टेटमेंट केल्ले, वेलिंगकरान नाका जाल्ले आमचे गोंयचे सायबार हांगा हेजो ह्या आमच्या गोंयच्या सायबाचेर डेरिगेटरी स्टेटमेंट केल्ले मोडे फोडे म्हणलोले पळय, तेन्ना तेका दवरपाक तेंच्यान जावुना. तेका VIP ट्रिटमेंट दिली. वो हांव सांगता हांगा हे पळय हे गोंयकार आसा पळय हेंच्या बरोबर आख्खे गोंयचे लोक आयिल्ले निशेध मारपाक मडगांव जेन्ना हांवें उलो दिलो तेन्ना.
म्हणून तेका अरेस्ट करूंक जावना, तेका VIP सर्विस दिली आणि तिचेर एक सेक्शन घालून तेका कुशीन उडयले. हांगा जायते जाणां म्हाका आयज मेळ्ळे, मॅडम तुज्या बरोबर आमचेरूय केसीस घाल्ल्यो आसा, 191 सेक्शन लायला म्हणल्यार कितें आतंकवादी जातना रायट सेक्शन. आयज हांव सांगूं सोदता तेच काल पळय तेका आमी डीम उडयल्लो वेलिंगकराक, बोर्ड करून डीम उडयल्लो. पूण आयज कळून येता की सरकाराचो हात तितूंत आसा, कित्याक तो दुसरो आसा तांचो मेन किंग आसा पळय मुद्दलीक, ताणें येवन हांगा स्टेटमेंट केल्लें आसा. मुद्दलिकाक पयलेच्या CMान पर्रीकरान निशेध केल्लो, बॅन घातिल्लो. पूण म्हाका दिसता एक फोन बॅटरी पळय ड्रेन जाता, चार्ज करपाक आसता पळय, तशें करून म्हाका दिसता मुद्दलीक येयला वेलिंगराक चार्ज करपाक. पूण आमी एक गोंयकार खोपून घेवपाना, आमी गोंयकार सुसेगाद आसूं, आमी फेथफूल आसूं, आमी भावार्थी आसूं, पूण आमी कम्युनल डिविजन जावपाक दिवपाना. आणि लास्ट हांव उलो मारता आमच्या पाद्र्यांक न्ही, हांव उलो मारता आमच्या नान्सांक न्ही, प्रिस्ट nuns, all the faithful, all the people that come, give a call to your faithful people, tell them to come out. Same way हांव मागता पंडितां कडेन कित्याक पंडित देखून जायते गोंयचे सायबाक मानतात. हांवें एक्सपोजिशनाक पळयलां पंडित आनी हिंदू जाल्ले. सो हांव मागता पंडितांक न्ही उलो मार, आमचे गोंयच्या सायबाच्या लँडार हे नाका जाल्ले निशंटन करपा येवपाल्या. ही प्रिजर्व प्रोटेक्टेड सायट, ही 7 मॉन्युमेंट आहा हिंगा. आणि जेन्ना प्रोटेक्टेड सायट म्हणटात पळय हेरिटेज सायट, nobody has the right to touch it, but it looks sad that the trees are uprooted, the land हे केल्ले आसा. आणि बाबा तुमी कितें करपाक मॉल करपाक खंय पुरो जाल्ले, तुमचे पुरो जाला, डेव्हलपमेंट पुरो जाला, जाता जाल्यार एम्प्लॉयमेंट दियात भुरग्यांक न्ही. एम्प्लॉयमेंट ना, फकत डेव्हलपमेंट. पयर हांवें म्हणलेलें प्रेसान, कित्याक कमिशन करून तुमकां खावपा खातीर. आनी गोंयकारांकूय सांगता मातशें मागात. Saint Francis Xavier is a very powerful saint. He is my patron, he is everybody's patron. Maga teje kone. Ani bori, I hope that better sense prevails on the panchayat body, as Ambar Amonkar, who is the deputy sarpanch, he has told that stay attole mun. Ani anna zalyar tehi sangta ami fati sorpana. If Pratima can come from Naveli and Valerian can come from Arambol, madam tu kuchan aila. ओल्ड गोवा पळय सेव ओल्ड गोवा कमिटी मेंबर, तशेंच आख्या गोंयचे कालांगूट जावं, आरपोरा जावं, मांद्रे आनी काणकोण आनी सांगे साकून समज लोक येयला जाल्यार आमी फाटी सरपाना. आमी एकली आनी हांगा बसतलीं. यू ऑल विल नॉट बी एबल टू अरेस्ट thousands of people. You all will not be able to. You all will be able to put only sections. But this is the love for our patron Saint Francis Xavier. आमी हे आमचे निसोट्टान जावपाक दिवपाना. आमी ही प्रोटेक्टेड सायट हा, आमकां हे नाका जाल्लें नाका. कित्याक हे दाखोवन दिता तुमी की तुमी कम्युनल डिविजन करपाक तुमी खंय तरी मायनॉरिटीक अटॅक करून मायनॉरिटीक काबार करपाचो तुमचो हेतू आसा. देव बरें डेव्हलपमेंटाचे मदीं येता आनी बेश्टेच अडथळो निर्माण करपाक सोदता आनी आपलें इलेक्शन सर्वे करपाक पळोवपाक गेल्ले की आयज प्रोटेस्ट जाता पयले मातशें पळोवया कितें चल्ला तें हिंगा स्टडी करपाक. हिंगा एजीर पावले आमी हिंगा आनी धाम व्हडलो रूख पडलो आनी बुलडोजर कापताले. बुलडोजर कोण ते मारताले रुखाक आनी माड मारलेले जायते आनी जायतीं झाडां हिंगा पळय हिंगा फाटल्यान पयल्यार दिश्टी पडटा केदे व्हडले रूख मारून उडयले ते. आनी थिंगा कामगार आसले थोडे 100 मशीन कातरपाचे मशीन घेवन येयल्ले झाडां कापपाचे. आनी जेन्ना आमी ताका विचारलें तुमी कितें करता हिंगा, ते म्हणले आमी झाडां कापना. हांवें म्हणलें हांवें पयलें धोडानी तुमकां, हांवें पयलें तुमकां आमी बाप एल्विस आहात, विटनेस आहा, पिटर वेगस आहा, जायते जाण आसले बाप आमचे हाचे. हांवें इमिजियटली तांकां हाडयले. हांवें म्हणल्यार हांव मेल्यार उपता पूण झाडां बाग हात लावंक दिवपाक ना. बुलडोजर बोले गेलो ताका विचारलें तुमी कित्याक मारता, कोणें दिलें तुमकां परमिशन. विचार नाका, ते सगळे धांवपाक लागले. तोवर गेले. एक ट्रक आसलो तो अजून आसा मोठो ट्रक. एक भुरगो चलयता ट्रक. हे सगळे फातर आदले पळय कोपेलाचे पळय आहा न्ही रुइन्स, ते काडून तेणें काबार करून सामके हिस्ट्री काबार केल्या. म्हणजे दाखोवपाक कांय नासलें हिंगा. आनी जे कितें बांदूंक सोदता हिंगा कमर्शियल कितें बिजनस हे सगळे आतां पळय धंदे करता. आतां पावल्या देरान बो जेजस बाजलिका तेजे देरान पावले. आतां पळयता खंय पावल्या ते
पयलीं न्हंयो काबार केल्यो, आमचे दोंगर काबार केले, मँग्रोव्स काबार केले, आमचे शेतां काबार केली, आनी आतां आमचे इकडचे काबार करतले. आतां कितें करतले? आतां गोंयकार आहा खंय आमी? उलटा आयज उलो दिलेलो मारलेलो येवपाक जाय, एटलिस्ट 10,000 आसपाक जाले गोंयकार. एक टायम येतलो आमकां गोंयकारांक येवपाक दिवपाक ना. हिंगा आखे फेन्स घालून बंद, दुर्गा मारून बंद करतले, आमकां भायर उडयतले. वयता तिका जालो तशेंच. आमी उठूंक जाय. आतां आयज तर तो उठोना, फाल्यां काबार आमी. बरें आहा तुमी रायट. चल धोडमाक सगळे गोंयकार उठून येवंक जाय हिंगा. इट्स अ पीसफुल स्ट्रगल. I am requesting the government, please make note of the voice of the people, that we will not allow this destruction of Goa at any cost. We should be prepared, even if required, to sacrifice our lives. But we should not allow this destruction, because these age-old trees, ही 200-300 वर्सांची झाडां फाल्यां तो परत दिकर वयल्या कितल्या वर्सां जातली? तांकां समजना, तांकां हें ना, तकली ना. गोंय आमचें सांबाळपाक जाय म्हणून सुताय. वयता तिका काबार करता गोंय. वयता तिका कांयच ना. सँड ड्यून्स कापता, झाडां कापता, दोंगर कापता, रान कापता. कितें उरतलें गोंयांत? आतां ट्युरिस्ट येता कित्याक ते? गोंयाची ब्युटी पळोवपाक, उस्मिताय पळोवपाक. हें तर सगळें कॉन्क्रीट केलें. सिंगापूर करपाक जाय खंय तांकां गोंयां. सिंगापूर आनी दुबय आनी सिंगापूर तिका झाडार वयता. तांकां तकली ना. कितें करता थिंगा दुबय? डेजर्ट आनी एकलें ग्रीन केलां. तांकां गमला वालोर ऑक्सिजनाचो झाड पळय ऑक्सिजन दितात न्ही. तुमकां खबर आहा कोविड टायमार कितें जालें तें? लोकांक ऑक्सिजन नासले, पयशे हाडले पूण ऑक्सिजन ना. हे तुमकां ऑक्सिजन फ्री मेळटा मरे, आनी तरी सुद्दां तुमी केअर करना. हे सगळे चोर. हे पळय सरकार आहा ना, चोरांचो सरकार. तांकां दाखोवत पयशे. तांकां खंयच चलना. झाडां नाका, रूख नाका, दोंगर नाका, देव दिकून नाका. परवरी व्हडा व्हडा थिंगा त्यांचे देवस्थान तिकडून मोडून काढला. कित्याक? पयशे. सामके. हांव एकच लास्ट स्लोगन घालता. सोडचे ना रे, सोडचे ना, जिखले बगर सोडचे ना. आहा तुमी तयार? व्हडल्या आवाजान सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना. अनेक स्लोगन. हे राज कोणाचे? हे राज चोरांचे. हे राज कोणाचे? हे राज कोणाचे? हे राज कोणाचे? थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांनी व्हडल्यान ताळयो मारच्यो. एकूच हांव अनाउन्समेंट मारता. दीस इज नॉट ए पार्ट ऑफ आवर मिटींग. कोणाक जर लेट जाता जाल्यार घरा रावंक जाता. बरें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार रावपाक जाता. जायते स्पिकर बी येयल्ले, आमी तांकां मायनस केल्ले. म्हणटच कोणाकूय उलोवपाकूय बी जाता. तशें कांय ना, कोणीय वचपाकूय बी जाता. हांव कालचें आयकलें आमच्या भावाक, आमच्या बराबर आसलेलो प्रसाद सावंत, ताका मातशें मुखल्यान आपयता, मातशें फुडें. बाबा प्रसाद सावंत काल न्हू पुलिसी कडेन बी झगडलो तो. एकूच सांगूंक सोदता, असो इतिहास खंयच्या राज्यान सोंपेपणी मेळना. हे पळय, हँड ड्रॉन मॅप ऑफ ओल्ड गोवा इन द 1600s. हेजेर बाजिलिका धरून सोरभोंवती वाठार कितें आहा तो दाखयता. दिस इज रेकॉर्डेड हिस्ट्री. जी हिस्ट्री सरकार काबार करूंक सोदता ती पळय हिस्ट्री हांगा आसा ना, आसा तें. सो हें कित्याक सांगता हांव, दीस प्लेस हॅज अ व्हेरी रीच हिस्ट्री एंड इट गोज बियॉन्ड पोर्चुगीज. जायत्या जाणांक दिसता पुर्तुगेज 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 म्हणटा म्हणटा मिनिस्टर पुर्तुगालाक दिश्टी पडटा. आतां पयर चड फाटी न्हू. पुर्तुगाल पुर्तुगाल म्हणप आनी ताणें वचून थिंगा मौज मजा करप. सो हे मॅप आसा तेजेर एक दाखयता की रेकॉर्डेड हिस्ट्री आसा, बेश्टी तोंडान न्हू. हे एक्चुली योगेश एक्सप्लेन करूंक शकतलो आसलो, पूण आतां टायम ना. पूण तुमकां इतलेंच अवेरनसा खातीर ते हांवें दाखयलां. प्रसाद सावंत काल इज अ रिपोर्टर. टायमार तोय बी पावलो हांगा. इट जस्ट हॅपन्ड लायक दॅट. आनी बिकॉज ऑफ हीज प्रेझन्स ताणें सांगला ते भशेन लॉट ऑफ म्हणजे एक मोरल सपोर्ट आनी एज अ जर्नलिस्ट तोय सपोर्ट मेळलो काल. आय थिंक, आय बिलीव आमी
देवान जर आमकां हांगा धाड नाकाल जाल्यार ही सुद्दां झाडां तुमकां आज ही दिसचीच नसली. दॅट इज शुअर. कित्याक आमी येता म्हणसर हे पळय सगळ्यान मोठें झाड आमी पावचे पयलींच उडयल्लें ताणें, बिकॉज द फूल मशिनरी वॉज देर टू ब्रिंग दीस ऑल दीस ट्रीज डावन विदाउट परमिशन. ते आतां काडया मुखार. ओनली वी रिक्वायर युअर सपोर्ट. थँक्यू. One request of mine, whatever has been damaged should be done back again to the normal, whatever it is. It has कोणी उलयतना न्हू मातशें प्लीज नोट. कोण आतां आमी liable to do it. The contractor is liable to do it. No, there is no permission can work here. No permission to cut trees or Right. destroy this place. पळय उडर आमी राव एक मिनट उडर Authority to cut the trees here. कोणूच नेगेटीव कसले कमेंट वर स्लोगन घायनाका. आयज पिसफूल मिटींग. मातशें प्लीज. सॉरी. वेल विथ ऑल रिस्पेक्ट टू फादर बॉलमॅक्स आणि हांगा जे उलयल्ले आसा ते जावं म्हजो इश्ट एल्विस गोम्स, योगेश बाब, तसो आमचे ओल्ड गोवा सेव ओल्ड गोवा कमिटीचे पिटर बाब आणि ताजे वांगडी. आणि तुमकां सगळ्यांक एक बरी सांज आवडटा पूण वायट दिसता. काळीज दुखता. आयज काळीज दुखता. एक मेसेज आयली पिटर बाबाचो. व्हिडिओ पळयलो हांवें ताजे कमिटी मेंबर्सां बरोबर पळय रातचो. आनी मागीर टा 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 करून सगळे वॉट्सॅपाचेर म्हाका पर्सनल्यो ना म्हणल्यार हर एक 150 मेसेज आयल्यो. मॅडम यू हॅव टू कम, यू हॅव टू कम, वी वॉन्ट यू देर. अँड वेन आय सॉ पीटर स्पीकिंग देर आय वॉज लायक ऑनेस्टली स्पीकिंग व्हेरी डिसअपॉइंटेड. अरे कितें काय म्हणून हेंचे चोरपाचेच बंद जायना, लुटपाचेच बंद जायना आणि सगळे सोडून आमच्या गोंयच्या साहेबाचेच फाटी लागल्या. So I made it a point today. In fact, it was a Sunday and I was supposed to go out with my family. I just told them in the afternoon, I'm sorry. I told my husband, Savi, you take the kids. I am going here. And I have come here to voice out also. When they told us to come and have a look. अरे आम्ही आयले पळयल्यार हिंगा केती झाडां रे. एक सायडीन सरकार सांगता झाडां रोयात, झाडां रोयात, वन महोत्सव, ऑक्सिजन मेळटा, वायू मेळटा आणि तुमीच ऑपोजिट करतात. तुम्हीच कितें रे ती केदी व्हडली झाडां रे. आमचे पुर्वजां म्हाका दिसता आमचे ग्रँडफादर्स आनी ग्रँड मादर्सांचे पयलीं देखून झाडां आसलेलीं तांणी तांकां काडल्या तांकां सकयल्यान मुरा सकत देखून काडलेलें आसा. कित्याक लागून रे. वन सायड वी आर टेलिंग वी हॅड कम 2-3 years बॅक हियर. अशेंच गोंयकार सगळे एकठांय जाल्ले हजरांनी. कित्याक this is supposed to be, as all the speakers have told you all, and let me repeat, protected site. First thing, it is a protected site, World Heritage Site. हेजे मिनिंग कितें ते TCP मंत्र्याक खबर आहा. हेजे मिनिंग कितें ते प्रमोद सावंत आमच्या CMाक खबर आहा काय म्हणून चिंतता. अरे प्रोटेक्टेड सायट, हेरिटेज सायट, यू कॅनॉट डू एनीथिंग हियर. आतांच बाब उलयतालो, आवर्तीन उलयतालो. कितें सांगलां तेणें? अरे फॉरेस्ट, नोबडी हॅज द रायट टू इवन टच द ट्री हियर एंड यू ऑल कट डाउन, uprooted a tree. Thank God they were yesterday here and luckily the work is stopped. Otherwise ही झाडां वचपाचें आमकां कळपाचें न्ही. वालोर म्हणटा पिटर बाबाक आनी ताच्या वांगड्यांक उलो मारलो म्हणटाले हे गोंयकार. आज कितें जालें जाणा, CMान पयर एक स्टेटमेंट मारलेलें फाटल्या दिसान, गोंयकार सुसेगाद म्हणून. गोंयकार सुसेगाद ना. CM प्रमोद तुका ह्या माध्यमांतल्यान जाता, गोंयकार सुसेगाद नात जाल्यार इतल्या हजरांनी गोंयकार आयज आयतारा हिंगा आसपाचें न्ही. आयज हिंगा आसपाचें न्ही. आयज वायट दिसता आयकूंक येता. आमी विचारलें कितें करूंक सोदता, पार्किंग लॉट हुंय आनी मॉल हुंय. अरे कितलें डेव्हलपमेंट रे. पयरूच हांवें स्टेटमेंट केला, तुमचे डेव्हलपमेंट पुरो जालें. हे डेव्हलपमेंट इज ओनली टू फील युअर पॉकेट्स. यू ऑल आर बिकमिंग रिच अँड रिचर. Our people are becoming weaker and poorer. You all want to give something? Give employment. तुम्ही आमच्या भुरग्यांक आयज पेजे घातला. तुम्ही एम्प्लॉयमेंट दियात. तुमचे डेव्हलपमेंट पुरो जाले. वी आर हॅपी विथ द डेव्हलपमेंट. इनफ, टाटा बाय बाय. पुरो जाले आमकां डेव्हलपमेंट तुम्ही करतात ते. वायट दिसता. दुसरे म्हणटा ते ही जे हेरिटेज सायट आसा तेन्ना तुम्ही पळयला आसतले 2-3 वर्सां आमी अशीच येयल्ली. शायनान काढलो. कोण शायना? BJPचे स्पोक पर्सन. ते आयले आणि त्याचा बोंगलो झालो. कोणाच्या आशीर्वादान रे? नॉट बीजेपी, नॉट द BJP सरकार. तिचो बोंगलो आयलो. लोकांक न्ही येवपाक पडले. हेरिटेज सायट हुंय. आमकां गोंयकारांक न्ही कोणाक अधिकार आहा आमकां रायट आहा हिंगा एक दाखलेशे हे काडूंक, हटपून काडूंक आसा ना. दुसरे म्हणटा ते माउंट मेरी चॅपल. तेन्नाय आमी आवाज उलो मारलेलो 6 म्हयने पयले. थिंगा ते
कॉटेजीस आणि टुरिझम रिसॉर्ट हाडूंक सोदताले तेजेरूय निशेध केलो. आनी आयज जे इम्पॉर्टंट आसा हिंगा जे इम्पॉर्टंट आसा हेरिटेज सायट तुमी थिंगा मॉल हाडूंक सोदता. हांव दुसरें म्हणटा तें सांगूंक सोदता हेजेर आमी भरपूर निशेध करता. पूण वालोर म्हणटा लोकांक न्ही जावं रिगार्डलेस ऑफ द कास्ट एंड ग्रीड. आयज हिंगा फकत क्रिस्तांवूच ना, हे कम्युनियल म्हूण ना, हे क्रिस्तांवूच ना, हिंगा हिंदू भाव आहात, हिंगा मुस्लिमी भाव आहात जो रोजा कोत्तात, क्रिस्तांव लेंत कोत्तात आनी हिंदूय येयल्ले आसात. आनी वालोर म्हणटा पळय हांव म्हणटालें आतांच आंबरा कडेन उलयतालें द डेप्युटी सरपंच आसा वॉट इज दीस हाव इट कुड गो हाव दे स्टार्टेड द वर्क एंड वॉट वॉज द पंचायत डुईंग. ही टोल्ड मी मॅम वी वर नॉट कन्सिडर्ड we were not even knowing about it. Okay, fine, that's okay, fine. But now Ambar Amodkar, who is Amodkar? Hindu भाव. ताणे सांगला गोंयच्या साहेबाच्या एरियात कोणे हात घालूंक जायना आनी ते रॉंग. आनी आमोणकरान सगळ्या लोकां हुजीर आनी प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आख्ख्या वर्ल्डाक गेल्ले आसा तेणी उतर दिल्लें आसा. सिन्स तांची मेगा म्हणटा ती सरपंच हांगाची ती खंय लिव्हेर गेल्या. आय लायक दिस वेनेवर असले कितें आसता तेन्ना ते लिव्हेर वयतात जावं मंत्री जावं सरपंच कोणीय जावं ते इट्स ओके. शी नीड्स अ डिजर्विंग हॉलिडे लेट हर गो. मे बी गॉड केप्ट यू हियर, जीसस केप्ट यू हियर अंबर टू मेक दिस स्टेटमेंट एंड टू गिव अस अ कमिटमेंट. जेजून ताका दवरले आनी मेघाक धाडले आनी पळय हिंदू भावान आमकां सांगला डेप्युटी सरपंचान 2 दिसां भितर स्टे ऑर्डर हाडटा म्हणून. तशीच ती दुसरी बायल पंच जी आसा हांगाची सारिका म्हणून हिंदू भयण तिणे आमकां उतर दिलें की गोंयच्या साहेबाच्या एरियांत कोण येवपाना. सो गॉड ब्लेस यू ऑल बोथ आनी आय एम शुअर दॅट दे विल कीप दॅट कमिटमेंट. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट कितें म्हाका एक प्रेस भावान एक क्वेश्चन घातलो आनी तेणें विचारलें मॅडम यू हॅव टू टॉक ऑन दीस कित्याक पयर आमी सीएमाच्या बंगला भायल्यान तुमी पयला आसतले सगळे एक्टिविस्ट गेल्ले यू आर द वन ह्या प्रेसान म्हाका विचारलें आनी ते म्हाका सांगलें तेणें की यू नो समथींग म्हणून की TCP हुंय मंत्र्यान विश्वजीत राणे हू इज द मेन कल्प्रीट टू डिस्ट्रक्शन जाता पळय हिंगा ही इज द मेन कल्प्रीट एंड ही इज द कल्प्रीट हू इज फिनिश्ड आवर लँड्स आवर फिल्ड्स आवर हिल्स आमचे रानां दोंगर तेणे काबार केल्ले आहात आनी तेजे रेजिग्नेशन जाय चड जालें आमचे लाखांनी आमचे लँड खायले म्हणून इतलेशे माणकुलें गोंय आमचे निसांटान जाता म्हणून आमी तेन्ना असले लोक येयल्लो तेन्ना तेणे एक लूज स्टेटमेंट केलें की हे जे पॉलिटिक्सात पार्टी येयल्या पळय स्टेटमेंट करून ते मायलेज घेवपाक गेल्यात ते एक्टिविस्ट आयल्या पळय ते पॉलिटिकल मायलेज घेवंक गेले. अरे बाबा विश्वजीत बिफोर आय फिनिश दिस आय एम शुअर यू आर लिसनिंग टू दिस Vishwajit, you are not paying for my petrol and nor you are paying for anybody's petrol who have come here. The food which is coming in our plate, it is of our hard-earned money and not like you all who are getting fed on the commission and omissions. आमचे लोक आम्ही आयज येयल्या सगळे टायम काढून आमचे पेट्रोल घालून समज आम्ही मडगांव हवेली साकून आयल्या तसे लोक हिंगा काणकोण सांगे आरांबोल कलंगूट साकून आयल्या न्यूज स्टेटमेंट कोण नाका आनी ते दीस आमच्या एक्टिविस्ट भावान उलो मारलेलो सगळ्या पक्षांनी कित्याक पॉलिटिक्स नाका हे दीस फायट इज अगेन्स्ट द TCP एंड अगेन्स्ट द BJP म्हणून आनी उलो मारलेलो तेन्ना सगळेच आयल्ले जावं ते काँग्रेसाचे लिडर आयल्ले आनी कार्यकर्ता जावं ते TMCचे कार्यकर्ता लिडर आयल्ले RGचे लिडर आनी तांचे कार्यकर्ता आयल्ले आपाचे आयल्ले कार्यकर्ता सगळे आयल्ले कित्याक आयल्ले तांकां गोंयचो मोग आसा म्हणून गोंयकार म्हणून आयल्ले पॉलिटिक्स करपाक न्ही. आनी हांव लास्ट सांगता मायलेज पब्लिसिटी आणि गोंयचे आमचे टॅक्साचे कुस्तार तुम्ही विसवण आणि पोस्ता खातात आमी न्ही. पुरो जालें तुमचे आमकां आमची जमीन जाय ही प्रोटेक्टेड सायट ही हेरिटेज सायट आनी मंदर अमोणकर डेप्युटी सरपंच तुमी आमकां उतर दिल्लें आसा नाल्यार हांव तूं कोण येना जाल्यार हांव 50 जाणां घेवन तुज्या घरा कडेन घेराव घातले आनी लोकांक सांगता जायना आमी एक वीक दिवया तांकां स्टे ऑर्डर हाडटाले नाल्यार पळोवया कितें ते पिटर बाब सांगतलो. देव बरें करूं. जय गोंय. हांव इतलें सांगता जायते जाण आपली भावना दाखोवपाक सोदता आनी बरी ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक जागृताय हाडपाक म्हणटा हांव म्हणटा 3 ते 4 मिनटां भितर काडून दुसऱ्याक दिवचें कित्याक सुर्या बी पडत वयता लोकूय बी पयस म्हणटा आमचो डेप्युटी सरपंच तेच्या फाटल्यान आमचो एकलो MLA आहा. एक रिक्वेस्ट सगळ्यांक सगळ्यांनी सांगला एक रिक्वेस्ट एवरीबडी प्लीज सेंड अ कंप्लेन लेटर्स टू ओल्ड गोवा पंचायत कीपिंग CMO एंड टुरिझम ऑल्सो इन टू द लूप कितें आसा तें ऑफिशियल जावनी विथ अ इनवर्ड कॉपी सो वील फॉलो ऑल दीस लिगल प्रोसेसीस. हय थँक्यू. स्टे ऑर्डर आमी 100% हाडटले आमचे उतर ते हय MLA येवचें मातशा लोकांनी खंयची पंचायत केन्ना सांगना इल्लीगल आहा तेजेर
कंप्लेन घाला म्हण आता पयलीं सरपंच सांगता पळय ताका आनी एकदां ताळयो मारा. आमचो MLA त्या फाटल्यान आमचो शामील आसा ओल्ड गोवाचो. सगळ्यांक येवकार आमचो पिटर बाबान उलो मारलो आनी एक व्हिडिओ काडलेलो सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी अंडर आनी हांगा जमाव जावचे येवचे एक्झॅक्टली कितें जालां तें पळोवपाक म्हणून. आनी ताका लागून आमी सगळे हांगा जमल्या. आयज सगळे वाठारांतले लोक हांगा येयल्ले आसा आनी खूब वायट दिसता कित्याक आमी जेन्ना पळयताले आनी आतां हांव पिटर बाबा कडेन उलयतालो तो म्हाका सांगतालो की हांगा पयलू एक चर्च आसली म्हणून आनी चर्चीचे जे खोलायेन कितलेशे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स जो आसलो स्टोन्स आसले बाकीचे मॉन्युमेंटल इन्स्ट्रुमेंट्स डिफरंट हे आसले आनी ते रातोरात तेंच्यांनी गायब केले. रातोरात खंय येले तांकां पासून खबर ना म्हणटा ते. थोडेच अजून पर्यंत थोडेच कितें हांगा आसा आनी ते आसता आमकां दिसून येता आनी तेंय आतां खंय ना खंय ते हालोवपाक सोदता. आनी तेन्ना खंय ना खंय आयज काल सगळे हांगा पावले तेंच्यांनी ते स्टॉप केले आनी बरें जालें की स्टॉप केले म्हणून. आनी नाजाल्यार कितें जातलें जाल्यार आयज तुमी पळयता आसतले हो सरकार जो आसा हो सरकाराक मातूय पडलें ना BJP सरकाराक मातूय पडलें ना कित्याक ते सगळे PPP म्हणल्यार पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हो जो कॉन्सेप्ट हाडला तितून ते गोंयचे प्रत्येक गव्हर्मेंटाचो कितें कितें आसा ते सगळे विकूंक व्हरूंक सोदता. सगळे प्रायवेटायज करपाक सोदता. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितल्योश्यो टुरिजमाच्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो लीज आउट केल्ल्यो आसा. आयज भायले येता आनी ते ज्यो प्रॉपर्टी आसा ते घेता टेंडरींग जाता ऑक्शनिंग जाता आनी त्यो प्रॉपर्टी घेवन चल्ले. आनी ही सिमिलर सिच्युएशन हांगा आसा. जी प्रसाद स्कीम अंडर जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा तेज्या अंडर टुरिजम डिपार्टमेंटान ही प्रॉपर्टी सेम दिल्ली आसा. खंय हांगा TCPच्या परमिशन टुरिजमाचो परमिशन ही सगळी परमिशनां ऑलरेडी तेंच्या दिल्ली आसा. म्हटल्यार आयज तुमी पळोवंक शकता आयज विलेज पंचायत हांगा डेप्युटी सरपंच आसा विलेज पंचायत बॉडी मेंबर्स आसा आनी लोकल्स आसा. आयज कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो हेरिटेज आमचो मॉन्युमेंट आसा ह्या हेरिटेज मॉन्युमेंटा सायडीकूच असलो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. म्हटल्यार लोकल जे आसा गोंयकार जे आसा गोंयकारांक मात्तूय कॉन्फिडन्सान घेयना. सो हेजेर निशेध मारपाक फाल्यांच्यान विधानसभा आसा अधिवेशन चालू जातले असेंब्ली सेशन चालू जातले. त्या असेंब्ली सेशनान हांव मुद्दमून हांगा येयला की आमी कशे पॉयंट रेज करतले. आमकां हो पॉयंट आमकां हो जो पॉयंट आसा हो असेंब्लीन काडपाक जाय. कित्याक काडपाक जाय आतां खूब तुमी पळयता आसतले गोंयांत प्रत्येक कडेन गांवांनी आमचे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा हेरिटेज हे आसा आनी हांगा ओल्ड गोवा एक इंटरनॅशनल हेरिटेज मॉन्युमेंट आसा युनेस्को सर्टिफायड मॉन्युमेंट आसा आनी खंय ना खंय हो प्रिजर्व करपाक जाय राखपाक जाय. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता सगळे हांगा जमल्या. आयज ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना कित्याक प्रत्येक कडेन आतां आमच्या गांवांत बसून एक रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता लोकांक कांयच खबर ना. आनी सेम सिनारियो हांगा आसा. आमी कंप्लेनी घालीत आसा आमी लेटरां करीत आसा मात सरकाराक मात्तूय पडलें ना. कान दोळे आनी तोंड हे बंद दवरिल्लें आसा. हेंचे कान दोळे आनी तोंड उगडुपाचो टायम येयल्लो आसा आनी सगळे जे हांगा जमल्या सगळ्यांनी हातभार लावपाक जाय सगळ्यांनी प्रोटेस्ट करपाक जाय सगळ्यांनी निशेध मारपाक जाय. आनी तेन्नाच आनी हांगा जमले तेच न्हू आयज घरा कडेनूय कोण आसा तेंच्यांनी निशेध मारपाक जाय. तुमी इल्लो व्हिडिओ काडपाक जाय आपणाचो वॉयस आउट करपाक जाय. जशें पंचायतीन सांगलां लेटर करपाक जाय म्हणून ते लेटर करपाक जाय कंप्लेन करपाक जाय हेरिटेजाक कंप्लेन करपाक जाय तुमी टुरिजमाक कंप्लेन करपाक जाय TCP कंप्लेन करपाक जाय. जो TCP न्हिदलोलो आसा हांव म्हणटा न्हिदलोलो आसा. कित्याक न्हिदलोलो आसा तो हांगा न्हिदोंक ना तो भायर न्हिदला. हांगा न्हिदोंक ना कित्याक हांगा न्हिदोंक ना ताका गोंयचें मात्तूय पडलेलें ना. तो भायरसून कितें आसा ती बॅगां सुटकेस हांवें असेंब्लीनूय सांगलेलें सुटकेस घेवन कशें गोंय विकपाक काडला पळय आयज सगळ्यांक दिसता. जावं तो 39 अमेंडमेंट हाडलो जावं तो 17(2) अमेंडमेंट हाडलो असली अमेंडमेंट हाडून आयज गोंयचें निसंधान करपाची सुरवात केल्ली आसा आनी कितलेशे कडेन ऑलरेडी तांच्यानी कन्वर्जन केलां आतां स्टे येयल्लो आसा. पण तुमी पळयता आसतले गोंयभरांत अशें समज जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना आनी गोंयची आयडेंटिटी अस्मिताय जी आसा ती काबार जातली. सो सगळ्यां कडेन मागता आमी आमचो आवाज जो आसा तो विधानसभेन काडटले असेंब्लीन काडटले पूण गोंयकार एकटे जावपाक जाय गोंयकार एकजूट जावपाक जाय. लिवींग एवरीथींग पार्ट आमी एकटे जाल्यारूच हो जो फायट आसा ती फुडें व्हरपाक शकतले. आनी आमचो पाठिंबो जो आसा सपोर्ट जो आसा हो आमचो पिटर वाज बाकी सगळी तेंची टीम जी आसा तांकां सदांच आसतलो. केन्नाय उलो मारलो नाल्यार आमी तेंच्या वांगडा सदांच आसा. फुडें बसून असेंब्लीन माडून फुडें बसून कितें व्हरपाक जाय तेन्नाय आमी आसतले. थँक्यू देव बरें करूं सगळ्यांक.
देव बरें करूं सविरेश. आमकां एश्योरन्स जायत्याच जाणां कडेन मेवल्ले आसा भोव करून पंचायत भशेन असेंब्ली हावजांतल्यान. आतां आमचो नेक्स्ट स्पीकर आसतलो मिस्टर समीर बोलवयकर. मागता तांचे ताय 2 उतरां सांगपाक. पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. सेव ओल्ड गोवा कमिटी तर्फे ज्या एक 3-4 दिसां पयलीं एक अपील आयले की हांगा हे आमच्या वाठारान जी इट इज अ प्राऊड फॉर अस, म्हणजे वी शूड बी प्राऊड ऑफ दीस एरिया, कारण इट इज ओनली युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू. ज्या सायटीक युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ह्या वाठारान हांगा कसलो तरी प्रकल्प येता आनी हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकाराचो प्रयत्न चालू आसा. See, it's time again and again repeated attempts are being made by this BJP government to destroy our जे आमचे हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते डिस्ट्रॉय करपाक प्रत्येक वेळा हो सरकार प्रयत्न करता. आमकां खबर आसा की 4 वर्सां पयलीं हांगा शायना एनसीचो बंगलो उबो जालो. ज्या वाठारान एक ल्हानशें लॉज आसले ते येदो मोठो बंगलो उबो जालो आनी तेजे नंतर आज पर्यंत उबो आसा. म्हणजे हाका सरकाराचो पूर्ण पाठिंबो आसा. तेज्या नंतर आमी पळयता की आमची वयर मोतीर चर्च आसा ताच्या कुशीक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा अंतर्गत कसलो तरी प्रकल्प हाडपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना लोकांनी विरोध केले. पण प्रत्येक वेळा लोक रस्त्यार येता आनी सरकार म्हाका दिसता सरकाराक कांयच पडून गेल्लें ना. प्रत्येक वेळा सरकार हो म्हाका दिसता हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकाराचें षडयंत्र आसा. कारण आमी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट पळयता, ज्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक हजारांनी लोक विरोध करता. हांगा जे प्रकल्प येता त्या प्रत्येक प्रकल्पाक लोक विरोध करपाक तेजें कारण कितें की ही आमकां युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आसा ती इट इज ऑफ एवरी गोवन, प्रत्येक गोंयकाराची, आनी ती प्रोटेक्ट करपाक प्रत्येक वेळा गोंयकार रस्त्यार येता. खरें म्हणशी जाल्यार सरकाराचें काम आसता की खंयचोय प्रकल्प तर गांवांत हाडटा जाल्यार लोकल स्टेक होल्डर्स, ती मागीर पंचायत जावं आमची चर्च कमिटी आसा, लोकल लोक आसा, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हो प्रकल्प हाडपाची गरज आसता. कसलोय प्रकल्प. पूण हो प्रकल्प आमी आज पळयता की खंयचेच लोकल स्टेक होल्डरान सरकारान कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना. अरे ज्या पवित्र स्थानार ज्या आमच्या गोंयचे साहेबाची सेंटिटी आसा, गोंयचे साहेबाची पवित्रता राखपाचें आमचें काम आसा गोंयकारांचें, ते आमी सदांच फुडें आसतले. आनी सरकाराक एक शिटकावणी दिता, तुमी कितके प्रयत्न केले, कारण इनाफ इज इनाफ नाव म्हाका दिसता की कितके वेळ आमी रस्त्यार येतले. आनी खास करून ही हेरिटेज व्हॅली आमची प्रत्येक गोंयकाराची, ताका जात धर्म काय लागना अशें जाल्यार म्हाका दिसता. कारण हे हेरिटेज व्हॅल्यू जी आमकां युनेस्को रिकॉग्नायझन दिल्ली आसा तेजो व्हॅल्यू म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. त्या खातीर तुमी कितकेय प्रयत्न केले जाल्यार म्हाका दिसता नाव इट इज इनाफ. कारण आमकां खंय तरी हे गोश्टी बंद करपाक येदा कदाचित आनी कसलीय गोश्टी करपाची गरज पडली जाल्यार आमी सदैव फुडें आसतले हें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं समीर बोलवयकर. आतां आमचे मोदें आसतलो मिस्टर स्वप्नेश सेलेकर. ताका चड ताची वळख करून दिवपाची गरज ना. देव बरें करूं. नमस्कार इश्टानो. थँक्यू. सगळ्यांनी पळयलें कितें जाता तें. ना जाण कितले कॉन्फिडंट आहा आमी हे बंद करतले. कोणाचोच पर्संटेज 100% पेक्षा डावन आसा. फाल्यां बिल्या नाका, टुमारो नेवर कम्स. आयच्या क्षणाक 100% आमी हे बंद करतले. करया जालें बंद. एकदम मेंटली प्रिपेर्ड जावपाक जाय, मेंटली असर्टन जावपाक जाय, मागीर ते ऑटोमॅटिकली युनिवर्स हेल्प करतले आमकां हे बंद करपाक. करया. आतां हो प्रोजेक्ट खंय प्रसाद स्किमी अंडर येयला. हो प्रसाद न्हू ही आमची सुपारी दितलेली आहा. हो प्रसाद न्हू, ह्या सरकारान सुपारी घेतलेली आहा आमकां सोंपोवपाक. पयरूच एक प्रोटेस्ट जालो, आयज एक प्रोटेस्ट. आमकां कंटिन्युअसली नाव वी हॅव टू बी इन दॅट फायटर मूड. डेली बॅटल्स झगडपाक तयार रावचे पडटले. रावया काय नाका. ही मेंटेलिटी घेवन जर आमी यांच्या फाटल्यान लागले जाल्यार आमकां कोण आडोवंक शकचलो ना. आमची हिस्ट्री आहा, देशभरान हिस्ट्री आहा
की हार्डली हँडफूल वॉरियर्सान व्हडली आर्मी स्टॉप केल्लेली आहा टू डिफेंड द फोर्ट्स. परत करून दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा आनी आमी दाखयतलेय बीन. कन्सिस्टंटली फायट इम्पॉर्टंट आहा. कन्सिस्टन्सी अँड फोकस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्मॉल स्टेप्स घेवया. फाल्यां जशें बाबान सांगला, पंचायतीक वचून द फर्स्ट स्टेप पंचायतींतल्यान स्टॉप ऑर्डर येवपाक जाय. ह्यो इमिजिएट टार्गेट. सेकंड टार्गेट, आर्किओलॉजिकल रिमेन्स आयडेंटिफाय जाल्लेले. ASIक डिमांड करपाचो की तेणी इंटरव्हीन कर आनी हे स्टॉप कर म्हणून. जितल्यो परमिशन्स इश्यू जाल्लेल्यो आहा त्यो सगळ्यो सेट असायड जावपाक जाय. तेन्ना केन्ना हो प्रोजेक्ट बंद जातलो. तुमकां एक्चुअली एक एडवांटेज आसा. तुमचो स्थानीक आमदार जो आसा तो TCP बोर्डान मेंबर म्हणून आसता. तो चाय पिया समोसा खाया करपाकूच बसता दिसता थंयसर. तेज्या हातीन आसलेले एक्चुअली हे स्टॉप करपाक. पूण तो मनीस थंय बसून कितें करता हे विचारपाचें काम तुमचें. आमी आमच्या आमदाराक विचारतात, तुमी तुमच्या आमदाराक विचारा. हे का न्हू बाय एंड लार्ज सी आय कम फ्रॉम अ कॉर्पोरेट बॅकग्राउंड. हे प्रत्येक प्रोजेक्ट्स कशे आसता आनी प्रत्येक प्रोजेक्ट न्हू एक डेडिकेटेड टीम असायन करप आसता. ह्या प्रोजेक्टाक एक बरीचशी टीम आयडेंटिफाय करप. 5-6 स्किलफूल पीपल. आय एम सेईंग स्किलफूल पीपल. बेश्टे कोणाकूय काडले आनी घातले तसले नाका. मातशें तरी डेडिकेशन आसपाक जाय, स्किल्स आसपाक जाय. स्किल्स ना कॅन बी इम्पार्टेड पूण डेडिकेशन इम्पॉर्टंट. हे जर टीम कॉन्स्टिट्यूट जाली, लेट देम वर्क विथ अस. सगळे विथीन असेंब्ली अबय विरेश आसा आमचो. आउटसायड ऑफ असेंब्ली कोर्टान करपाक जाय. कितें मिडिया ऑब्वियसली अबय तुमकां सपोर्ट करीत आसा. तांकां थँक्यू म्हणटा हांव तुमच्या वाटेंतल्यान. कोर्टान वचोंक जाय. लॉयर्स आसा ऑलरेडी आमच्या सायडींतल्यान. ऑलमोस्ट 1 डझन पेटिशन सद्या कोर्टान आहा ऑन वेरियस इश्यूज. लेटस्ट 17/2 रिजल्ट कितें येयलो तुमकां सगळ्यांक समोर आसा. मेनी ऑफ द प्रोजेक्ट्स इन ओल्ड गोवा तुमच्या पंचायतींतले 17/2 अंडर अप्रूव जाल्लेले ते आतां भायर पडपाचे आसा. सो दीस इटसेल्फ इज एन अचिवमेंट नाव. सो आमचे बॅटल जे डे टू डे बेसिसाचेर चालू आसा तितून आमकां रिजल्ट्स मेळपाक लागला आनी रिजल्ट्स आमच्या फेवरान मेळपाक लागला. सो दे हॅव टू गो इन पॅनीक मोड, नॉट अस. आनीक पॅनीक क्रिएट करया. देव बरें करूं. हांव सपनेच्याचे म्हाका उगडास येयलो म्हणून सांगता. जेन्ना वयर दोंगरार रोजरी चर्ची कडेन 1,60,000 राणेन जेन्ना पळय लँड कन्वर्शनाक घायल्लें फॉर द हें करपाक कितें गल्फ कोर्सीस आनी 4 फार्म हावजां काडपाक. फार्म हावजां कितले 10 बेडरूम ईच. आनी मुखल्यान कितें फार्म ते कॅटलांक गोरवांक उदक म्हणून 100 मिटरांच्यो टँक. पूण त्यो टँक न्हू ते स्विमींग पूल आनी फार्मार खंयचे दिल्लीचे. आनी तेणी जावन तो एक व्हिडिओ काडलो आनी त्या व्हिडिओचेर म्हाकाय बी कळोन येयल्लें की थिंग अमकें येत म्हूण. आनी तेजे उपरांत हांवें सिग्नेचर कॅम्पेन स्टार्ट केल्ली आनी 17,000 लोकांक. वन मोर टायम थँक्यू सर. अनेकदां ताळयो मारल्यो. सॉरी. आमचो नेक्स्ट स्पीकर आसतलो मिस्टर प्रेमानंद नायक. हांव प्रेमानंद नायक, एक सरपंच सांकवाळे. भुतानी लागून जवळ जवळ 10 दीस हांगासर बसलो आनी हे एक्टिविस्ट आनी आख्खे प्रेस आनी आख्खो गोंयचो लोक म्हाका खूब सपोर्ट केलो. आनी म्हजी एकच आज आसा, हे पळय आमचे कोण कॅथलीक भाव थोडे BJP सपोर्ट करतात, हिंदू भाव थोडे सपोर्ट करतात, म्हापशी ती देवळां मोडटात आनी हांगा पळय ओल्ड गोवा ते मोडटात. म्हणजे हे आमी कितें दाखयता भुरग्यां आमगेल्या. तेका लागून म्हगेले एक रिक्वेस्ट आसा, येत ते 20 तारखेर तेंगेले काबार जाता. 21 तारखेर हांव इनडेफिनट बाबा घेवन म्हगेलो हांगासर हांगा बसतलो. तुम्ही सगळे लोकांनी म्हाका सपोर्ट करपाचो इतलेंच तुमचे कडेन सगळ्यांक मागता. प्लीज. जस्ट वन पॉयंट. स्वप्नेश उलयता तो म्हाका एक पॉयंट याद जालो व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांगा टावन कंट्री प्लॅनिंगाचे परमिशनाचे ते हांवें पळयलां. हांगा आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाचे परमिशनाचे एक नंबर फायल नंबर पळयला हांवें. आनीक एक ऑथॉरिटी आहा
नॅशनल मॉन्युमेंट्स ऑथॉरिटी म्हणून तांचोय नंबर हांवें पळयला. आतां यू हॅव टू अंडरस्टँड आमचें मिसफॉर्च्यून. नॅशनल मॉन्युमेंट्स ऑथॉरिटी इज बेजिकली सेंट्रल गव्हर्मेंटाची ऑथॉरिटी. ती कांय वर्सां फाटीं आमच्या लोकांक हेरिटेज झोनाच्या हितून वाठारान पडटा त्या लोकांक पयस पडटा दिल्ली म्हणून एक रिप्रेझेंटेशन करून ही ऑथॉरिटी जी आसा दिल्लीक बसताली ती डेलिगेट करून सकयल दिली. सकयल म्हणल्यार खंय गोंयांत दिली. कोणाच्या ताब्यान दिली? चीफ टावन प्लॅनर. ना सी लिसन, इट इज ऑथॉरिटी. हांव सी लेट्स नॉट टेक नेम्स. फाल्यां ते चेराचेर कोणूय आसूं. सो जालां कितें आतां, टावन कंट्री प्लॅनिंगाचें परमिशन तीच ऑथॉरिटी दिता आनी नॅशनल मॉन्युमेंट्स ऑथॉरिटीचें परमिशन तीच ऑथॉरिटी दिता. सो माय रिक्वेस्ट नाव दॅट यू आर टेकिंग सो मच ऑफ इश्यूज रिगार्डींग दीस डिपार्टमेंट की आमचो पयलो डिमांड जावपाक जाय नॅशनल मॉन्युमेंट्स ऑथॉरिटीचो जो पावर आसा तो चीफ टावन प्लॅनराच्या हातांतल्यान काडपाक जाय. तो काडून फक्त दिल्ली गेल्यार चलता पूण हो हांगा उरपाक जायना. दिस इज माय रिक्वेस्ट. प्लीज रिमेंबर दीस. देव बरें करूं. आनीक एक फावट सर एल्विसाक. आमचो नेक्स्ट स्पीकर एंथनी सर. मागता एंथनी सर आतां 2 उतरां सांगपाक. चड उलोवपा ना, 2 मिनटां सकयल उलयता. फकत पयलो एक आवाज मारता. फादर बॉलमेक्सान सांगिल्ले ते भाशेन आमी जागृत जाले, आमी उठले. आतां कोण पण उठलो नाही गोंयांत भायल्यान. अदर दॅन द पीपल हू आर हियर दुसरे उठाय मातशे. मागीर फकत ते फेसबुकाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर मेसेज घेयना काय. उठाय. एक दीस तरी येवपा जाय हिंगा. नंबर 1. नंबर 2, कोणा लायक जायत तो लायक जायना जायत. आमी त्या इल्लिगल बंगल्या लागून जायते वावुरले, जायते जाण, एकलो आनी 2 जाण न्हू. आनी जायते लोबडी कोण तो बंगलो सद्या स्टेटस को बंद आहा. बट एक भिरांतेश दिसता. भिरांतेश दिसता कित्याक मायाचे 20 तारखेर देवाको मागोच पडटले. सगळे तेचे उलोवपा बिलोवपा जाले आनी आतां जजमेंट आहा ही केस. म्हाका देवा कडेन कितें बरेंपण जाल्या पुरो म्हूण. नंबर 2. नंबर 3, एक म्हणटी आहा निस्त्याक आयकाय हांव बरें कोन्न सगळे जावं मॅनेजमेंट जावं हिंगा कमिटी मेंबर जावं पंचायत जावं कोणूय निस्त्याक माजराको सोडूंक जायना. हे पंचायतींत हे इल्लिगल बंगल्यार थोडे इनवॉल्ड आसले. म्हाका आज नांव घेवपा नाका पूण चडूय पाते जायना. हे रुलींग आसतना आमी फोंडाक आयले आनी एसो मनशाक पत्ते तुमी जरी तर तेचे भार दोन मुखार चल जायत. आमी कोडपा दिगूना घेदोन ढसून वयतले ते. तो जावं लोकल हिंगा आमदार जावं हो आमदार आमकां 3 म्हयन्यांचो बंगलो मोठमोठालो हो लोकल आमदार. आनी हितू हे हेरिटेज सायट म्हणून मत पडा हिंदू. सो सगळ्यांनी चोत्राय दोची जेन्ना जेन्ना आमी हे सगळे हँडओव्हर करता त्या दोणाक सगळ्यांनी काम करचें. पूण एक शिरूड रावपा जाय. माझा येत जाल्यार मातशे पयस दवराय. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर एंथनी. आमचो दुसरो स्पीकर आसतलो बाब संजय. म्हाका संजय आतां 2 उतरां सांगच्याक. कितलेच एजिटेशनां पळयली आमी. पळोवंक गेल्यार 2 वर्सांक कितल्याच जाग्यांचेर हांव उबो रावलो आनी सरकारांचे लोक म्हणटा कितें जाणा तूं वचत थिंगा तीच बोडकां आसता. आयज ते खंय तरी पयस व्हरपाक जाय. आमी पळयल्या गोंयांत जेन्ना आमी पयलो जे सरकार जावन गेले त्या टायमाचेर तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना गोंयांक गोंयचे लोक रस्त्यार येयले आनी गोंयांत सांगले लोकांनी आमकां हें नाका म्हणून. ते कशेंय जावं फाटलें सरकार पूण त्या सरकारांनी लोकांचें मानून ते प्रोजेक्ट कॅन्सल केले. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट कॅन्सल जावन गेले. पूण हो सरकार हांव कित्याक उलयता आयज स्वप्नेश सरान जेन्ना एक उतर काडलें आमी 100% बंद करतले काय म्हणून त्या टायमार म्हाका दिसलें एक 2 उतरां हांव येवन सांगतलो म्हणून हांगा. याद आसतली स्वप्नेश सराक जेन्ना खापरेश्वर देवस्थान तेणी काडलें जस्ट 4 काय 2 म्हाका दिसता 4 दीस जातले स्वप्नेश सरा कडेन हांव स्पेशली गेल्लो. स्वप्नेश सर आसा म्हाज्या फुड्यान विचार ताका. हांवें सांगलें सर आमी इतले प्रोजेक्टांक झगडटात लोकांक घेवन पूण ते आपले तेच खरें करता. खंयच आमचो सक्सेस मेळना.
जर तर ते हेजे विशयाचेर आमी झगडले आनी तेणी जर काडून उडयले आनी ते जिखले जाल्यार हेज्या फुडें येणारे जे प्रोजेक्ट आहा तेजेर रोहित दादागिरी करतले, ते जाय जाय थंय आपणाक जाय ते करतले, आपली मनमानी करतली, दादागिरी करून हो सरकार चलयतलो आनी आमकां हातीर हात घालून हे पळोवचें पडटलें. हांवें कित्याक उलयता जाणा तूं, आमी एजिटेशनाक करता, आमी उलो मारले बरोबर सगळे येता हांगासर, येयले घरा गेले जालें, काम जालें आमचें. आयज जर आमी हांगा येयल्या जाल्यार आमी ते सक्सेस करून दाखोवपाक जाय. जे जे जाग्यार गोंयान हे अत्याचार करतले ते जाग्याचेर जेन्ना गोंयकार प्रत्येक उबो रावतलो ते आमी सक्सेस करून दाखयतले. हेज्या फुडें ह्या सरकाराक खंयचीच जीत आमी दिवचे ना, हो निश्चय आयज आमी करचो पडटलो. हिंगा प्रत्येक गोंयाचेर आयज घालो घातलेलो आहा, प्रत्येक गोंयांत आयज हेणी गोंय काबार करूंक उठलेले आहा. आयज हे पॉलिटिशनांक सांगू सोदता, पॉलिटिशन वेगळी बाजू आहा. आयज गोंयकार म्हणून आमी डेली उलो मारिता गोंयकारांक, अरे गोंयकारां आतां तरी उठ. येदे व्हडले डेअरिंग जेन्ना गोंयच्या साहेबा कडेन तेणी करता जाल्यार आयज तुवें विचार करचो पडटलो हो सरकार कितें बसून करूंक शकता तो. आयज प्रत्येक गोंयकाराक उठचो पडटलो. उठले शिवाय कंबायंड एफर्ट लायले शिवाय तो शेल्लेकार बाकीचे एनजीओ सगळी नांव घेना, ह्या रस्त्यार येयले म्हणून तुमकां गोंय मेळचें ना. आयज प्रत्येक गोंयान रावणारे जे आपले गोंय म्हणटा, आमचे गोंय, आमी गोंयकार म्हणटा, तेणी गोंयकार म्हणून आयज रस्त्यार उबे रावचे पडटले. प्रत्येक एनजीओक साथ दिवचो पडटलो, प्रत्येक जाग्याचेर येवचे पडटले. कित्याक प्रत्येक आपल्या आपल्या गांवा पुरते न्हू जाल्यार गोंया खातीर येवचे पडटले. आयज आमी निश्चय करुया, आमी सगळे गोंय आमच्या, आमी प्रत्येक गोंयांत ज्या ज्या जाग्यार हे डिस्ट्रक्शन करतले थिंगा उबे रावतले. म्हाका दिश्टी पडटा मनोज बाब थिंगा, तो हे काँग्रेसचे दिसता हांगा. प्रत्येक मनशाक आयज हांव सांगू सोदता, आमी एक मूठ करुया गोंयची, युनायट जावया गोंयकार म्हणून. पयले गोंय सांबाळुया, मागीर राजकारण करुया. आमी जे आमचेर अत्याचार जाताले म्हणून आमी खंय तरी गोंय खंय वांकडे दिशेन वयता अशें दिसताले म्हणून काडून सोदता तेंच्या हातीन दिली, फोंडान पडले. तुवें पळयलां 12 वर्सांक, ह्या 12 वर्सांक ह्या सरकारान ह्या गोंयच्या लोकांक खंय व्हरून पावयले. डिस्ट्रक्शनाचेरूच न्हू, पोटाक मारले. प्रत्येक गांवा गांवांनी मनीस रडटात, पोटाक रडटात, जॉबाक रडटात, सगळे एका रडटात. कितें दिलां? दिलां ते फक्त दिल्लीकारांक दिलां. हो सरकार जो चलता तो त्यांच्या इशाऱ्याचेर चलता. वयल्यान एक इन्स्ट्रक्शन येता ते दिल्लीकारांक हांगा धाडटा, दी ताका ही जागा. आमकां काबार करप, आमची देवळां आमचे सगळे काबार करून काडली जमीन, दिल्ली कन्वर्ट केली, काबार केले. खंय उरले कोमुलदाद? खंय उरले जागा आमकां? कापस्ताद हांव गरिबा कडेन आयज जागा घेवपाक खंय उरला गोंयांत जागा आमकां? हेज्या फुडें जरी आमी मातशे आमी सुवात घेतले गोंयांत जाल्यार आमकां आयज जागे पळय जावचे पडटले. प्रत्येक गोंयकाराक एकामेकाचो साथ दिवचो पडटलो. हो उलो आयज हांगच्यान मारता गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडल्यान. प्रत्येक गोंयकारा उठ, आतां तरी उठ, एकठांय येवया आनी हे झूज आमी दिवया गोंया खातीर. पॉलिटिकल झूज दिवचे न्हू, आमी गोंया खातीर झूज दिवया. आमी एकठांय येवचे पडटले प्रत्येक गोंयकाराक. जो घरा बसून जो पळयता पळय टीव्ही, कॉमेंट्स मारले म्हणून जायना. आमी सदांच उलयता, ते कॉमेंट्स पळयता. हे नाटकां जाल्ली आहा, मोबायल घेवन बसले, पिक्चराकय जाल्ली आहा. हे पिक्चर न्हू, मनांतल्यान काळजान दूख दिसतायत. गोंय खंय तरी काबार जावंक पावला. हे गोंय जर सांबाळचें जाल्यार आयच्यान एक निश्चय करचो पडटलो. गोंयकार सगळे एक जातल्यार प्रत्येक उल्याक जे आमी हांवें स्वप्नेश बाबा कडेन उलयलां, एक टीम वर्क करुया, सगळे एकठांय येवया आनी एक विचार करुया आमी खंयच्या दिशेन वयतले. प्रत्येक जाण हेवटेन तेवटेन बायट्स दिल्यो आनी कितें केलें म्हणून आमकां पोटान भरचें ना. कंबायंड एफर्ट लावचो पडटलो. नॉर्थ टू सावथ सगळ्या वटेच्यान आमकां एकठांय येवचें पडटलें आनी हे हांकां झूज दिवचें पडटलें. त्या शिवाय हे सरकार आमकां आयकोपाचें ना. मानता तुमी? आयज गोंयच्या साहेबाक आमी एक उतर दिता, हे गोंय राखपा खातीर आमी गोंयकार एक जातले मरे. देव बरें करूं. थँक्यू. एक अनाउन्समेंट करता. आमची बंगल्याची केस आहा न्हू ती सुप्रीम कोर्टान आहा. कोर्टान आसल्या कारणान ते थिंगा कामूय बी बंद आहा आनी तेज्या उपरांत आनी 23 कन्स्ट्रक्शनां बंगले येवपाची कासिनोस तेवूय बी बंद आहा. पूण सगळ्यांक कळोवपाक ही केस सुप्रीम कोर्टान आहा. सगळ्यांनी मागचें ती आमी जिखल्यार पुरो म्हूण. आनीक हायकोर्टानूय बी जायते इल्लीगल. पूण आयज हांव एका फातिमा पेरेरा मातशें फुडें येवचें यो बाय, तेच्या नांवान ती केस चलता. द प्रेसिडेंट ऑफ सेव्ह वर्ल्ड गोवा
केन्नाच दिश्टी पडना लोकां वयल्यान हांवें एक म्हाका उगडास येयलो आनी मागीर संदी दिली कित्याक ताका फुडें हाडपाक ताका सांगूंक पर्यंत ना म्हाका फायली चोवपाक जाय म्हूण हांवें ताका आपयन हाडले. थँक्यू. आनीक एक पावट मिस्टर स्वप्ने संजयाक देव बरें करूं. खऱ्यांनीच गोंयकारांक एक जावन फुडें सरपाची गरज आसा. आतां आमचे नेक्स्ट स्पीकर आसतले बाय फिदोल. मागता फिदोल येताय 2 उतरां सांगपाक. हांव हिंगा चड उलोवपा ना बट आय टेल यू इन शॉर्ट. हो एक जागो आहा तो एक सेन्सिटीव एरिया. ही प्लेस आहा ती सेन्सिटीव प्लेस आनी हिंगा मिलाग्र्यो जाताय काउंटलेस. तुमी चोवपाक गेले जाल्यार काउंटलेस मिलाग्र्यो जाताय. आतां करून करून ते ओल्ड गोवा पावले आनी इफ यू ऑल सी हिंगा कॅनन बॉल्स जे मेळ्ळाय हुंय 2 ट्रक सुमार हुंय